Senza padre, kamu buat.印度人。Just stand behind.
advance. Okay. Yeah. Anita, stand little behind. I want only father. Yeah.
Jesus, what a wonder you are. You are so gentle, so pure and so kind. You shine like a morning star. Jesus, what a wonder you are. All I need is you, Jesus. All I need is you. You are the source of all I need. All I need is you. All I need is you. Jesus, all I need is you. You are the source of all I need. All I need is you. My only hope is you. Yes, my only hope is you. You are the source of all I need. All I need is you. My only hope is you. Yes, my only hope is you. You are the source of all I need. My only hope is you. Jesus, all I need is you. काळजाचे सगळे यावणे जेजू आयकूंक रावता पदवी ताची वर्दी उणेपण तुजें पयस करता तुजी चिन्नां ताच्याच हातांत उबार खोटकोठाय सोम्याचे दार दारार मान आनी दारू गोठोले बावार्थांत मागलेले मेवलेले दारार मार आनी दारू गोठोले बावार्थांत माग आनी तुका मेवलोले जसो बापूय आपल्या भुरग्याचो अडचणी पयस करता तसो आमचो वतो देव आमची मागणी आयकोता ताची मागणी ताच्याच हातांत उबार खोटकोठाय सोम्याचे दार
तेरे दारार मारानी दारू गोठोले बामार्तान मागानी तुका मेळटले तेरे दर पे आया मैं फरियाद लाया हूँ मैं तेरे दर पे आया हूँ मैं फरियाद लाया हूँ मैं उम्मीद मेरी खुदा खाली न मैं जाऊंगा उम्मीद मेरी खुदा खाली न मैं जाऊंगा ओ रहनुमा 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 ऐसा करम मुझ पे कर दे दामन को मेरे तू भर दे दर से न जाऊंगा तेरे जब तक रहम तुम न कर दे ऐसा करम मुझ पे कर दे दामन को मेरे तू भर दे दर से न जाऊंगा तेरे जब तक रहम तुम न कर दे उम्मीद मेरी खुदा खाली न मैं जाऊंगा उम्मीद मेरी खुदा खाली न मैं जाऊंगा ओ रहनुमा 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 There is no problem to be God cannot solve it. There is no mountain to top, He cannot move it. There is no storm to down, God cannot calm it. There is no sorrow to deep, He cannot soothe it. If He carried the weight of the world upon His shoulders, I know my brother that He will carry you. If He carried the weight of the world upon His shoulders, I know my sister that He will carry you. There is no problem to be God cannot solve it. There is no mountain to top, He cannot move it.
There is no storm to doubt, God cannot come in. There is no sorrow to deep, He cannot soothe it. If He carried the weight of the world upon His shoulders, I know, my brother, that He will carry you. If He carried the weight of the world upon His shoulders, I know, my sister, that He will carry you. He said, "Come unto me, all who are weary, and I will give you rest." He said, "Come unto me, all who are weary, and I will give you rest." Hear my cry, O Lord, attend unto my prayer. From the ends of the earth will I cry out to Thee. Hear my cry, O Lord, attend unto my prayer. From the ends of the earth will I cry out to Thee. And when my heart is overwhelmed, lead me to the rock that is higher than I. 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 For Thou hast been a shelter unto me, a strong tower, Lord, from the enemy. And when my heart is overwhelmed, lead me to the rock that is higher than I. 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 And when my heart is overwhelmed, lead me to the rock that is higher than I. That is higher than I. That is higher than I.
is higher than I. That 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 is higher than I. Jesus, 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 शांतीची तुझोर आमचे भितर शांतीची तुझोर आमचे भितर सदांच ती वावती वावती दोर सदांच ती वावती वावती दोर जेजू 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 अर्जाची शांती आमची ही शोधी अर्जाची शांती आमची शोधी तिसरा ती आमका आमका दोन्ही तिसरा ती आमका आमका दोन्ही जेजू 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 आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सोत मानतान देवाक सोर पदवेदार बापाक स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोशनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबावलो आंकवार मरेतान जल्मलो पोंस पिलाता काल ताणें गोश्ट सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसाक मेलल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुवें तान जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सोबेक भक्तांचो एकठार पातकांचें बोगसणें कुडीचें जिवणपण सासणांचें जिवीत आमेन. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो रात सकाळी आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताल्लेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुटपेन बलयली सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदोप आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कुटपेन बलयली सर्वेस्पोर तुजे थंय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदोप आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.
नमान मरे कुटपेन बलले सर्वेस पोर तुझे ताय आसा ओस्तरा मोदेन तूं सोदोप आनी सोदोव तुजो आपूत जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आनी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. आयच्या दिसाक आमी नियाळटल्या उजवाडाचे 5 मिस्तेर. बापा तुका आमची आर्गां आनी दिनवास. तुवें आमचे चिखलेचे सान फ्रांसीस शावेराचे फिरगोजेक फादर बॉलबॅक्सा सारको गुणांनी बोल्लोलो तेजवंत आनी उर्बेवंत पादविकार फावो केला म्हूण गेल्या 7 वर्सां जायते आमी अणभवलां जावं तें ओत्मीक वाटेन ओ पर्सनल लायफान. ताच्या जिवितांतल्यान एक व्हड देणें तुवें आमकां फावो केलें. पूण बापा काळजांत एक खोंत आनी एक शीण कसो उरला. फादर बॉलमॅक्साक आमचे मदलो इतले बेगीन तुवें काडून व्हेलो. ओय बापा आमी तुजी येवजण मानून घेता आनी फादर बॉलमॅक्साचो आत्मो तुज्या हातान घालता आनी ताका तुज्या मोगाचे वेंगेन घे म्हूण सोर्गींचे मायेक फुडें घालून ह्या वेळार मागता. उजवाडाचो पयलो मिस्तेर जेजून जॉर्दान नदीन स्नान घेतलें आनी सोर्गींच्या बापान पुताक वाकाणलो. आमच्या बापा सोर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी असोच मोठो ग्रास खायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताल्लें पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो आपूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो आपूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो आपूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो आपूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो आपूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो आपूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो आपूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो आपूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो आपूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्या मोदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो आपूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आनी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हजे जेजू बगस आमकां निवार आमकां हेमखंडांतल्या उज्यांतली और स्वर्गार सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या आवे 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 मारिया आवे आवे
उजवाडाचो मिस्टर कानांतल्या लग्नाक समिया जेजून ओचऱ्यां करून आपली ओळख दिली. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. दिसपाचो मिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार. मान मरे कृपेन बरलोले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा अस्तुरे मरे नुन सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बरलोले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा अस्तुरे मरे नुन सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बरलोले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा अस्तुरे मरे नुन सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बरलोले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा अस्तुरे मरे नुन सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बरलोले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा अस्तुरे मरे नुन सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बरलोले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा अस्तुरे मरे नुन सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बरलोले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा अस्तुरे मरे नुन सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बरलोले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा अस्तुरे मरे नुन सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बरलोले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा अस्तुरे मरे नुन सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बरलोले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा अस्तुरे मरे नुन सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हजे जेजू बोगस आमकां न्यूयार आमकां एमकोटांतल्या उज्यांतली और सरकार सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक आवे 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 मारिया आवे आवे तिसरो मिस्तेर जेजून देवाचें राज परगटलें आनी आपल्या शिसांक शुभ वर्तमान मांडून मौन बोलूंक शिकोवण दिली. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो देशपतो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां दालनेत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोर तुजे थंय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोर तुजे थंय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोर तुजे थंय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोर तुजे थंय आसा
ओस्तऱ्यामध्ये तूं सोदोक आनी सोदोक तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तूं सोदोक आनी सोदोक तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तूं सोदोक आनी सोदोक तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तूं सोदोक आनी सोदोक तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तूं सोदोक आनी सोदोक तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तूं सोदोक आनी सोदोक तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तूं सोदोक आनी सोदोक तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हजे जेजू भगोस आमकां यार आमकां हेमखंडांतल्या उज्यांतली और सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक आवे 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 मारिया आवे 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 मारिया. चवथो मिस्टेर ताबोर दोंगरार तेगा सिसांग मुखार जेजू प्रज्वलीत जालो आनी ताचे आयकात म्हूण एक ताळो आयकूंक आयलो. आमच्या बापा सगळ्यांच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य येवं तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां दालनीत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. मान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तूं सोदोक आनी सोदोक तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तूं सोदोक आनी सोदोक तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तूं सोदोक आनी सोदोक तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तूं सोदोक आनी सोदोक तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तूं सोदोक आनी सोदोक तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तूं सोदोक आनी सोदोक तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तूं सोदोक आनी सोदोक तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तूं सोदोक आनी सोदोक तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.
मान मरे कृपेन बोललोले सर्वेस पोर तुझे ताय असा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पोचेसू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कृपेन बोललोले सर्वेस पोर तुझे ताय असा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पोचेसू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदां काल आमेन. ओ म्हजे जेजू बोगस आमकां निवार आमकां हेमकोंडांतल्या उज्यांतली और सरकार सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्यांक. आवे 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 मारिया आवे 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 मारिया. पांचवो मिस्तेर जेजून आपले कुडी रोगताचो पवित्र संस्कार करून आमचे मदें रावलो आनी तो आपल्या उगडासाक करूंक लायलो. आमच्या बापा सोर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज्य येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो देशपतो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तारणेक पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोर तुझे ताय आसा ओस्तऱ्या मदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोर तुझे ताय आसा ओस्तऱ्या मदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोर तुझे ताय आसा ओस्तऱ्या मदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोर तुझे ताय आसा ओस्तऱ्या मदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोर तुझे ताय आसा ओस्तऱ्या मदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोर तुझे ताय आसा ओस्तऱ्या मदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोर तुझे ताय आसा ओस्तऱ्या मदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोर तुझे ताय आसा ओस्तऱ्या मदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोर तुझे ताय आसा ओस्तऱ्या मदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोर तुझे ताय आसा ओस्तऱ्या मदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आनी आतां आनी सदां काल आमेन. ओ म्हजे जेजू बोगस आमकां निवार आमकां हेमकोंडांतल्या उज्यांतली और सरकार सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्यांक. आवे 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 मारिया आवे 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 मारिया. नमान राणी काकुतीचे माये तुजगे आमचे जिवीत अमृत आनी बरपाचो
आमी परदेशी एवेची बालकां तुका उलो मारता ह्या दुखाच्या कोंडांत आसतना सुस्कार सोडून रुदन करून मागीर तुका प्रार्थना आमचेर दयाल शरातिनी तुजी काकुतीची नदर घाल तूं कोणवाली आनी मोगाल दुलो बांकवार मोरये ह्या पटेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय भाग्यवंती देवाचे माये आमच्या पासून माग क्रिस्ताच्यो बासावण्यो आमकां फावो जावच्याक आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान बरे कृपेन बोलोले सर्वेस पोच्यतायसा अस्ट्रा मोदय तू सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू माये आमा पाप्यां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन स्वामी गुजरवा निगाहे मुझ पे तेरी सदा तू है स्वामी गुजरवा निगाहे मुझ पे तेरी सदा जहाँ जहाँ है हरियाली वहाँ मुझे दूर ये जगह जहाँ जहाँ है हरियाली वहाँ मुझे दूर ये जगह तू है स्वामी तू जलवा निगाहे मुझ पे तेरी सदा तू है स्वामी तू जलवा निगाहे मुझ पे तेरी सदा जहाँ दिव्य सत्य की छाया वहाँ मुझे दूर ये जगह जहाँ दिव्य सत्य की छाया वहाँ मुझे दूर ये जगह तू है स्वामी तू जलवा निगाहे मुझ पे तेरी सदा तू है स्वामी तू जलवा निगाहे मुझ पे तेरी सदा जहाँ नहीं है डर कोई वहाँ ये जगह जहाँ नहीं है डर कोई वहाँ मुझे तो ये जगह तू है स्वामी तू जलवा निगाहे मुझ पे तेरी सदा तू है स्वामी तू जलवा निगाहे मुझ पे तेरी सदा जहाँ बहे झरना मीठा वहाँ मुझे दूर ये जगह जहाँ बहे झरना मीठा वहाँ मुझे दूर
हे स्वामी तू चरवा दिखाए मुझ पे दीसना हे स्वामी तू चरवा दिखाए मुझ पे तेरी सना आमी सुरवात करूया. जेजू तूं मेलोय पूण मनशा खातीर जिविताच्यो जोरी मावल्यो आनी सगळ्या संवसाराक काकुतीचो सागर उक्तो जालो. जिविताचे जोरी ओगोनी देव काकुती सगळ्या संवसाराक काकुतीन बुडय आनी तीच आमचेर रोखय. ओ रक्ता आनी उदका तुमी काकुतीची जोर कशी जेजूच्या काळजांतली मावली हांव तुमचेर पातयेतां. ओ रक्ता आनी उदका तुमी काकुटीची जोर कशी जेजूच्या काळजांतली मावली हांव तुमचेर पातयेतां. ओ रक्ता आनी उदका तुमी काकुटीची जोर कशी जेजूच्या काळजांतली मावली हांव तुमचेर पातयेतां. सत मानता देवाक स्वर्गदूतार देवाक स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोशनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ सांबाळलो आंकवार मरेतान जल्मलो पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो तुलो जालो स्वर्गार चडलो सोर पदवीदार देव बापाच्या उजव्याक बसला तुवें तान जिव्या आनी मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचें मोक्षणें कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां भोगोस आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका. जी कोण रेजना मुंदिसून चलोन सकयल येयल्यात वयर वचपाक इगोर्जे सकयल कदंबा बस आसतली. जी कोण रेजना मुंद्यांतल्यान चलोन सकयल येयल्या स्टेप्सा वयल्यान सकयल एक कदंबा बस आसा तुमकां रेजना मुंदी वयर व्हरपाक. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां भोगोस आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बलयले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलयले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलयले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाचे माये आनी पापयां खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या भोव मोगाल पुताची आमच्या दोनया आनी सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोध दुखेश्ट गोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोध दुखेश्ट गोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. आत्म्याची काकूट कोर. जेजूच्या बोध दुखेश्ट गोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची आनी आत्म्याची काकूट कोर. जेजूच्या बोध दुखेश्ट गोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर.
जेजूच्या बोधुकेश गोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची आनी आत्म्याची काकूट कर जेजूच्या बोधुकेश गोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्यांची इगराची आनी आत्म्याची काकूट कर जेजूच्या बोधुकेश गोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची आनी आत्म्याची काकूट कर जेजूच्या बोधुकेश गोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची आनी आत्म्याची काकूट कर जेजूच्या बोधुकेश गोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची आनी आत्म्याची काकूट कर जेजूच्या बोधुकेश गोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची आनी आत्म्याची काकूट कर सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयतां तुज्या मोगाल पुताची आमच्या दोनया आनी सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पदकांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोधुकेश गोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची आनी आत्म्याची काकूत कर जेजूच्या बोधुकेश गोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची आनी आत्म्याची काकूत कर जेजूच्या बोधुकेश गोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची आनी आत्म्याची काकूत कर जेजूच्या बोधुकेश गोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची आनी आत्म्याची काकूत कर जेजूच्या बोधुकेश गोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची आनी आत्म्याची काकूत कर जेजूच्या बोधुकेश गोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची आनी आत्म्याची काकूत कर जेजूच्या बोधुकेश गोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची आनी आत्म्याची काकूत कर जेजूच्या बोधुकेश गोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची आनी आत्म्याची काकूत कर जेजूच्या बोधुकेश गोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची आनी आत्म्याची काकूत कर जेजूच्या बोधुकेश गोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची आनी आत्म्याची काकूत कर सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयतां तुज्या मोगाल पुताची आमच्या दोनया आनी सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पदकांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोधुकेश गोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची आत्म्याची काकूट कर जेजूच्या बोधुकेश गोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची आनी आत्म्याची काकूट कर जेजूच्या बोधुकेश गोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची आनी आत्म्याची काकूट कर जेजूच्या बोधुकेश गोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची आनी आत्म्याची काकूट कर जेजूच्या बोधुकेश गोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची आनी आत्म्याची काकूट कर जेजूच्या बोधुकेश गोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची आनी आत्म्याची काकूट कर जेजूच्या बोधुकेश गोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची आनी आत्म्याची काकूट कर जेजूच्या बोधुकेश गोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची आनी आत्म्याची काकूट कर जेजूच्या बोधुकेश गोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची आनी आत्म्याची काकूट कर जेजूच्या बोधुकेश गोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची आनी आत्म्याची काकूट कर सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयतां तुज्या मोगाल पुताची आमच्या दोनया आनी सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पदकांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोधुकेश गोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची आनी आत्म्याची काकूत कर जेजूच्या बोधुकेश गोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची आनी आत्म्याची काकूत कर जेजूच्या बोधुकेश गोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची आनी आत्म्याची काकूत कर जेजूच्या बोधुकेश गोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची आनी आत्म्याची काकूत कर जेजूच्या
बोधकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची आनी आत्म्याची काकूट कर जेजूच्या बोधकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची आनी आत्म्याची काकूट कर जेजूच्या बोधकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची आनी आत्म्याची काकूट कर जेजूच्या बोधकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची आनी आत्म्याची काकूट कर जेजूच्या बोधकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची आनी आत्म्याची काकूट कर जेजूच्या बोधकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची आनी आत्म्याची काकूट कर सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयतां तुज्या मोगाल पुताची आमच्या दोनया आनी सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पदकांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या बोधकेश्ट कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची आत्म्याची काकूट कर जेजूच्या बोधकेश्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची आत्म्याची काकूट कर जेजूच्या बोधकेश्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची आनी सगळ्याची काकूट कर जेजूच्या बोधकेश्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची आनी आत्म्याची काकूट कर जेजूच्या बोधकेश्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची आनी आमची काकूट कर जेजूच्या बोधकेश्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची आनी आत्म्याची काकूट कर जेजूच्या बोधकेश्ट कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची आनी आत्म्याची काकूट कर जेजूच्या बोधकेश्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची आनी आत्म्याची काकूट कर जेजूच्या बोधकेश्ट कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची आनी आत्म्याची काकूट कर जेजूच्या बोधकेश्ट कोश्टां खातीर आमची आनी संवसाराची आनी आत्म्याची काकूट कर पवित्र देवा पवित्र सोर पदवेदारा पवित्र मोन नवीन आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर काकूट कर पवित्र देवा पवित्र पदवेदारा पवित्र मोन नवीन आमची आनी सगळ्या संवसाराची आनी आत्म्याची काकूट कर पवित्र देवा पवित्र पदवेदारा पवित्र मोन नवीन आमची आनी सगळ्या संवसाराची आनी आत्म्याची काकूट कर बाप साहेबाच्या संकल्पा पासत आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवं तुजी कशी सडगाट जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरासाय आमकां दी आनी आमी आमचे चिकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताणणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मेरे कृपेन बलयली सर्वेस पोर तुजे ताय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदोप आनी सोदोव तुजो पूत जेजू भागवते मरे देवाचे माये आमच्या बाप्या खातीर नती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां आमेन जेजू काळीज तुजे
जेजूच्या काळजाचो तेर्स आमी सुरू करूया. क्रिस्ताच्या आत्म्या म्हाका पवित्र कोर, क्रिस्ताचे कुडी म्हजें तारण कोर, क्रिस्ताच्या रोगता म्हाका दादोस कोर, नाणूय म्हाका उदकान कळवळाच्या, पवित्र कोश्टानो म्हाका गोट कोरात. तूं बरव्या जेजू चितान म्हाका आयक, तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय. वेगळो हांव सोरूंक कोदींच दिवं नाका, वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय. मोरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय, तुजें सोरशें येवंक तूं म्हाका फरमाय. भोगतां सांगाती तुका वाकाणच्या. बोल्या आनी निणकुकायेच्या कर्जा जेजूच्या, कोर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें. लोबा कर्जा जेजूच्या, जा तूं आमचो मोग, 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 कोतावीन कलजांक वार मरीच्या, जा तूं आमचें तारण. बरव्या आनी निटवाईच्या काळजा जेजूच्या, कोर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें. दुलोबा काळजा जेजूच्या, जा तुवें आत्म्याचो मोग, जबा काळजा जेजूच्या, जा तुवें आत्म्याचो मोग, दुलोबा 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 काळजा जेजूच्या, जा तुवें आत्म्याचो मोग, कोताबीन काळजा आंकवार मोरयेच्या. जा तुवें आत्म्याचें सर्वसां. बोल्या आनी निणकुकायेच्या कर्जा जेजूच्या, कोर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें. लोबा कर्जा जेजूच्या, जा तुवें आत्म्याचो मोग, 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 कोतावीन कलजांक वार मरीच्या, जा तूं आमचें तारण. बरव्या आनी निटवाईच्या काळजा जेजूच्या, तुजें काळीज तुज्या काळजा सारकें. दुलोबा काळजा जेजूच्या, जा तुवें आत्म्याचो मोग, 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 कोताबीन काळजा आंकवार मोरयेच्या. तुवें आत्म्याचें तारण. बोल्या आनी निणकुकायेच्या कर्जा जेजूच्या, कोर म्हजें काळीज तुज्या काळजा सारकें. लोबा कर्जा जेजूच्या, जा तुवें आत्म्याचो मोग, लोबा कर्जा जेजूच्या, जा तुवें आत्म्याचो मोग, लोबा कर्जा जेजूच्या, जा तुवें आत्म्याचो मोग, लोबा कर्जा जेजूच्या,
जा तूं ह्या आत्म्यांचो मोग लोबा कडचा जेसूच्या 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 जा तूं ह्या आत्म्यांचो मोग पतावीन कालचा वार मरेच्या जा तूं ह्या आत्म्यांचें साल्वसांव पवित्र कालचा जेजूच्या चुरचुरे आमचे कोर कोत नासलेल्या कालचा मोरेच्या माग आमचे पासून पाप साहेबाच्या संकल्पा पासत आमच्या बापा सुरगींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो देशपातो ग्रास आयजोन काली आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळमेक पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोर तुजे ताय आसा ओस्तरा मदें तूं सोदोव आनी सोदोव तुजो पूत जेजू भाग्यांनी मरे देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आनी आतां आनी सदां सदांकाल Swami, Ujarwa, Vigaye Mujhe, Isara, Swami, Ujarwa, Vigaye Mujhe, more love, more power, more of you in my life. More love, more power, more of you in my life. I will worship you with all my heart. I will worship you with all my strength. I will worship you with all my heart, for you are my God. You are my God. Yes, you are my God. More love, more power, more of you in my life. More love, more power, more of you in my life. More love, more power, more of you in my life. More love, more power, more of you in my life. More love, more power, more of you in my life. तुझे सोर्शी आयल्यान दोनया मोजो तुझी मागोक आमकां तुझे सोर्शी
आयल्या दोन्या मोसून तुझी मागूंक आमकां आयकूर तुझा सोमेस्ताची दोन बागूय गरज आमची सगळी आयकूर तुझा सोमेस्ताची दोन बागूय गरज आमची तुझी सोशी आयल्या दोन्या ओपूंक तुका मोय मार्गा सगळी तुझे सोशी आयल्या दोन्या ओपूंक तुका मोय मार्गा घालून नदो देवा तुझी सोमेस्ताची काकुतीची घालून नदो देवा तुझी सोमेस्ताची काकुतीची तुझे सोशी आयल्या दोन्या तुझे यादी करूंक आमकां तुझे सोशी आयल्या दोन्या तुझे यादी करूंक आमकां घे तूं आमकां तुझ्या हातान आनी गोडोन तुझ्या गोपान घे तूं आमकां तुझ्या हातान आनी गोडोन तुझ्या गोपान तुझे सोशी आयल्या दोन्या I will animals, wild rivers and a waterfall. I can hear the planet call. Show a little respect. Beautiful, everything that is beautiful. If you want to save it all, show a little respect. निमणी वड तुम्ही म्हज्या I will break their hearts of stone, give them hearts for love alone. I will speak my words to them. Whom shall I will hold your people in my love. I will hold your people in my heart. देवा तुझे दौलतीची रुंदाय कोलाय कोशी सांची तुझी जाणवाय तुझे गिर्या थावनासलो सागोर सोमनी तुझी चिंता तुझ्यो मांड्यो
मान्य कोणात सोडून काढू तुझे तोर मन जाणो झालो कोण तो रासोच रोजनार मध्ये तुझो पुनून एकदा चाललो तुझो मेळोन मनीस पडवो तुझी नागेर दिले तुका देणे दिला कोणे तुझे कोचे नागे दिले तुका देणे दिला कोणे मोचे मागणे तू आयक सायबा मोच्या उल्या खाती देवा पोळे कितलो हांव दूर दिलो पोळे कितलो हांव दूर दिलो विश्वासी हांव चाकोर तुजो तुजेर सायबा पातयेवन रावता जीव राख म्हजो म्हाका दिवा जीव राख म्हजो म्हाका दिवा तुझे बगर ना देव म्हाका म्हजी तुकोर दया सायबा दिसतोर तुका फुलो मारता दिसतोर तुका फुलो मारता जायतो लोक आयज कश्ट होता जायती आमची क्रिस्ती भाव भयणां भावार्थाक लागून भावार्थाक धीर रावचे पासत लॉज आनी किकून भोगतात जायती आमची भाव भयणां आयज आपल्या कामान ती भायर पडल्या क्रिस्ती भावार्थाक लागून दुमाळो वेगवेगळे तरेचो भितर काळजांत दुख कोश्ट त्रास ह्या पासत आमच्यो दिम्यो दुखल्यो जाल्यार व्हडलेशें कांय ना इल्ल्याशा वेळाची आमची दूख ह्या आमच्या भावा भयणीची दूख समजून आमकां आदार जावं मिसियोनार आसात जायते दोतोन शिकयतात खाला आसलेल्यांक वयर काडूंक वावुरतात तांकां शिकयतात तसल्यांकूय आयज जायत्या जाणांक हो दुमाळो फावो जाल्लो आसा ह्या पासत आमकां जाय ती खबर ना तांकांय जेजूच्या पांयाशी हाडुया आमच्या भारत देशांत आमची संस्कृताय जीव आमच्या भारत देशांत आमच्या संस्कृतायेंतल्यानूच जेजूक दिसाच्या दिसाक परगटून आमच्या भारत देशांत
जेजूचे गोवाय जावं मुखार चल्लेल्यांक आदार दी सायबा. जेजू पाव तूं आमकां सोम्या बोगोस आमची पातकां. जेजू पाव तूं आमकां सोम्या बोगोस आमची पातकां. आमच्या पातकांनी धाडाय दोले तुझ्या हाता पायांनी किडे. कान्याचो मुकुट माथ्यार आनी काळजाक खोपले बाले. तुझ्या रोगनाची गोळून तुका तुवें दामले ओस्को दोळे. उर्सार मेलोय सोसून आमचे व्हडव्हडे. जेजू पाव तूं आमकां सोम्या बोगोस आमची पातकां. जेजू पाव तूं आमकां सोम्या बोगोस आमची पातकां. आमचे मोदी उंची येलोय वाडटा तूं आमकां सोदाची. संवसारांत तुलो नामी पावलां मारली पातकाची. पोचणे मागलां सायबा सोड बोल तूं आमची. जेजू आमकां गोर भुरगीं देवाची. जेजू पाव तूं आमकां सोम्या बोगोस आमची पातकां. जेजू पाव तूं आमकां सोम्या बोगोस आमची पातकां. सोम्या बोगोस आमची पातकां. जेजू बऱ्या गोंड्या जेजू स्वादीक बोल्या स्वर्गीतान तूं देवलोय सोद म्हाका आयलोय. जेजू बऱ्या जेजू स्वादीक बोल्या स्वर्गीतान तूं देवलोय सोद म्हाका आयलोय.
तुका चुकून गेली तुझे दायवर म्हाका सोडूंक सोनाका. पवित्र दिवसाचे गुरवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुस्मनातले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. ओ गुरबेचो दीस आमी किरीकोणी आमच्या चोड मोगाच्या फादर पॉल मॅक्साच्या पासत पेटयता. जायतो तेंको आनी फातिमो ताणें आमचे सोस्तेक सेंट विन्संट पॉलाक दिलो. सदांच आस्त्या तोंडाचो केन्नाच आमकां कितेंच ना म्हणून ना. सदांच आदार दिवन आनी फुडाकार दिवन सदांच राजी आसलो. आयज आमची भालसां खूब दुखता. इतलो बरो मोगाचो पार्टिगार आमचो नाच जालो म्हूण आनी आमी मागता जेजू लागीं सासणाचो विसव ताका मेलून आनी निरंतरी रोकास ताचे मागून. सुरवातेचे मागणे तूं सोंपलोय जेजू पूण आत्म्या पासून जिविताची जोर फुटली आनी आख्या संवसारा खातीर काकृतीचो सोमदीर उक्तो जालो. हे जिविताचे जोरी ओगणीत देव काकुती आख्या संवसाराचेर दापणे घाल आनी तुकाच तूं आमचे वयर रितो कर. काकुतीची जोर जावन जेजूच्या काळजांतल्यान व्हांवलेल्या रोगता आनी उदका हांव तुजेर पातयेता. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो इग्रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यान पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. दोमान बरे कृपेन बोल्लोले सोर्बेस्पोर तुजे दाय आसा. वस्तोऱ्या मोदेन तूं सोदव आनी सोद्यो तुजो पूत जेजू. मागेन तिमोरी देवाचे माये आपाप्या खातीर विनोदी कर आतां आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. सत मानता देवा देवाक सोर पदवेदार देवा सगळ्यांनी पृथ्वीच्या रोशनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक एकल्याच पुता आमच्या सोमिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी सामावलो आंगवरांतल्यान सोलमलो. पांच पिलाता काल ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सा जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेलेल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवोन जालो. स्वर्गात चडलो. सोर पदवेदार देवाच्या उजव्याक बसला. तुवें मेलेची मोडसी करून येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकदार पातकांचें बोगसणें कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत. आमेन. सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या मोगाच्या पुता आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर. जेजूच्या बोदुकेस कश्टा खातीर आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कश्टा खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोदुकेस कश्टा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर.
सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या मोगाच्या पुताक आमच्या दोनयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या आनी आपल्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या मोगाच्या पुता आमच्या दोनयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या आनी आख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या दुखेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या दुखेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या दुखेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या दुखेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या दुखेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या दुखेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या दुखेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या दुखेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या दुखेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर सासणाच्या बापाक हांव तुका भेटयता तुज्या मोगाच्या पुता आमच्या दोनयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या आनी आख्या संवसाराच्या पाविक्याच्या फारकेती जेजूच्या दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या दुखेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या दुखेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या दुखेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या दुखेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर सासणाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या मोगाच्या पुता आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या आनी आख्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर जेजूच्या दुखेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या दुखेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या दुखेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या दुखेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या दुखेस कोश्टां खातीर
आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोधुकेस गोश्टा खातीर आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोधुकेस गोश्टा खातीर आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोधुकेस गोश्टा खातीर आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोधुकेस गोश्टा खातीर आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोधुकेस गोश्टा खातीर आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. पवित्र देवा, पवित्र सोनमोतेदारा, पवित्र मोर देवा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. पवित्र देवा, पवित्र सोर पोतवेदारा, पवित्र अमोर देवा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. पवित्र देवा, पवित्र सोर पोतवेदारा, पवित्र अमोर देवा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. शासनाच्या देवा, जाचे सवे सोपणात कसली काकूत आणि सरोनात असले दयाळपणाचे बांदार आसा. दोयेन आमचेर तुझी नदर घाल. आमी आमचे ताई तुझी काकूत वाटोय. जे वरवीं आमचे आवड्यांच्या निरानी आमी निराशी जायना जावं व उर्बास आडिना जावं, पूण व्हडा परवाश्यान आमी तुझे पवित्र कोशेन आमचें समर्पण करूं, जी आपणावूच मोग आनी काकूत जावन आसा. आमेन. आमचो दिसपटो इग्राय सामखांदी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मोक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायण्यान पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. बरे कृपेन बोलले सर्वेस बोर तुजे काय आसा ओस्तोऱ्या मोदे सोदो आनी सोद्यो सोबूत जेजू. मागीर मोरे देवाचे माये आपल्या खातीर विनोदी कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. शास्त्राचो विसो ताका लागोय सर्वेस परा आनी निरंतरी प्रकाश ताचेर पावय. महिमा बापा आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां सदां सदांकाळ. आमेन. Sergi undo Jezun dillo amka aslo pavonazo Sergi
आसलो आमकां असलो फावो नासलो आमचो जेजू जेवण जालो आमचे आत्मीक मुखेक पावलो आमचो जेजू जेवण जालो आमचे आत्मीक मुखेक पावलो जेजू बेगीन तूं जेजू बेगीन तूं आत्मो तुका घेवूंक रावता आत्मो तुका घेवूंक रावता सर्गी जेवण जेजू दिता आमची कुडमास समर्पिता सर्गी जेवण जेजू दिता आपली कुडमास समर्पिता देवा मेंढरो आपूण जाता आमा मुच्या खावूंक दिता देवा मेंढरो आपूण जाता आमा मुच्या खावूंक दिता जेजू बेगीन तूं जेजू बेगीन तूं आत्मो तुका घेवूंक रावता आत्मो तुका घेवूंक रावता आत्मो तुका घेवूंक रावता आत्मो तुका घेवूंक रावता स्वामी तू चरवा निगाहे मुझ पे तेरी सदा तू है स्वामी तू चरवा निगाहे मुझ पे तेरी सदा जहाँ जहाँ है हरियाली वहाँ मुझे तू ये जगह जहाँ जहाँ है हरियाली वहाँ मुझे तू ये जगह तू है स्वामी तू चलवा निगाह है मुझ पे तेरी सदा तू है स्वामी तू चलवा निगाह है मुझ पे तेरी सदा जहाँ दिव्य सत्य की छाया वहाँ मुझे तू ये चला जहाँ दिव्य सत्य की छाया बाबाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन. Chikalim Youth Farmers Club
हाची स्थापनी 2 ऑगस्ट 2020 वर्साक जाली आनी हें करूंक आमकां आमचो मार्गदर्शक कसो आमचो पाद्रीकार फादर वॉल्मेक्स कामो जावन ताणें CYFC घडोवन हाडली. CYFC is Father Wolmek's baby, and he nurtured it every day with love, patience, and dedication. He got the youth together as a voice for nature and to save the mother soil. His love lives to the youth now. जुआवाचे शिव वर्तमानांतले वाचप आवेसवर 12 वोळ 11 ते 24. पोरबेच्या समयार देवाक बसूंक आयलेले मदें थोडे ग्रेग आसले. गालिल्यांतल्या बेतसायदेचो फिलीप हाचे चडशी येवन तांणी अशी मागणी केली, सायबा, आमी जेजूक पळोवंक सोदता. फिलिपान वचून आंद्रेक सांगलें. आंद्रेन आनी फिलिपान बरोबर जेजूक सांगलें आनी जेजून तांकां पोर्तिपाल केलो. मनशाचो पूत मोमेवून जावचो वेळ पावलो. हांव तुमकां सोत सांगतां, गोवाचो गोठो जमनीर पडून मरो ना जाल्यार तो तसोच उरता, पूण मरोत जाल्यार जायतें पीक दिता. जो कोण आपल्या जिवाचो मोग करता तो आपलो जीव इबाड करता, आनी जो कोण ह्या संवसारांत आपल्या जिवाचो दुयेस करता तो आपलो जीव सासणाच्या जिविताक सांबाळटा. कोणूय म्हजी सेवा करता जाल्यार आनी ताणें म्हजो पाटलाव करूंक जाय आनी हांव आसां थंय म्हजो सेवकूय आसतलो. कोणूय म्हजी सेवा करीत जाल्यार म्हजो बाप ताका मान दितलो. देवाचें उतोरें. सारी सृष्टि के मालिक तुम्ही हो, सारी दुनिया के रक्षक तुम्ही हो. करते हैं तुझको सादर प्रणाम, गाते हैं तेरे गुणगान.
आमच्या मोगाक आसूं. आमी सुभागी एकवट सगळो राती तूं म्हज्या जिवितांत आसलोय म्हूण हांव सदांच सुभागी. फादर, तुज्या मार्गदर्शना खातीर आमी सुभागी एकवटून सगळ्यो राती तूं म्हज्या जिवितांत आसलोय म्हूण हांव सदांच सुभागी. फादर, तुज्या वेळा पासत आमी सुभागी एकवटून सगळ्यो राती तूं म्हज्या जिवितांत आसाय म्हूण हांव सदांच सुभागी. फादर, तुज्या उत्तेजना पासत आमी सुभागी एकवटून सगळ्यो राती तूं म्हज्या जिवितांत आसलोय म्हूण हांव सदांच सुभागी. Father, for your compassion. आमी सुभागी एकवटून सगळ्यो राती तूं म्हज्या जिवितांत आसाय म्हूण हांव सदांच सुभागी. आमी सुभागी एकवटून सगळ्यो राती तूं म्हज्या जिवितांत आसलोय म्हूण हांव सदांच सुभागी. आमी सुभागी एकवटून सगळ्यो राती तूं म्हज्या जिवितांत आसलोय म्हूण हांव सदांच सुभागी. Father, for your fearless service to the soil of Goa. आमी सुभागी एकवटून सगळ्यो राती तूं आमच्या जिवितांत आसलोय म्हूण हांव सदांच सुभागी. आमी सुभागी
exemplary life you lived. From the Armchair Holiday Citizens Campaign. This is a tribute from the Armchair Holiday Citizens Campaign. How unprepared we are to say goodbye to our dearest, most beloved Father Bolman. Words are not enough to capture the shape of this loss, but it is felt as a tremendous absence the size of all of the hearts of who were fortunate to bask in his life. A revolutionary who led with love, and a scientist who spoke truth to power, Father Dr. Bolman was a rare soul, the kind that comes once in a generation. His presence was quiet but seismic, the sort that shifts the ground beneath the movement and the hearts of everyone in it. When we lose somebody we love dearly, we comfort ourselves knowing that they have become our guardian angel. So what then is to be said when an iconic person who was Goa's guardian angel leaves us too soon? Father Bolman was a protector of our future and a loyal shepherd of his mission. He lived with an enthusiasm that made us feel hopeful. In today's world, where wars kill children, where bulldozers rip open hills and forests, and where people and places are trampled on for the benefit of a few, Father Bolman showed us the strength that comes from standing together for good. Father Bolman was a person full of light, his bright smile, his willingness to get work done, his joy and his sense of humor. In the presence of someone like him, you feel your own light shine brighter too. A lot of us sometimes feel hopeless, feel like the problems we have are too big and too hard to fight, but among the numerous lessons that Father's life can teach us, it is that when small flames come together, you can create a bright and hopeful glow. The glow of working together in unity, of standing shoulder to shoulder with your friends, be it on the railway tracks or in the forest or here today. Standing together for our people and the land that we love so much. It is the most powerful feeling, and Father Bolman amplified it in all of us effortlessly. There was an everydayness to the way he brought people together, writing policy drafts on rivers and forests, following up on the status of projects and asking what they truly meant, springing into an on-ground action, organizing mangrove planting drives or marching together on Gandhi Jayanti. He was not just a mentor at Shikali Youth Farmers Club, but a mentor of the Armchair Holiday Youth and the Mangrove Initiative, Let's Mangrove. His passing is a loss felt across all species, human beings, animals, reptiles, plants, fungi, insects, and so much more. It is mourned by the seas, the hills, the rivers, and most of all, by the forests, the farmlands, and the mangroves he fought so fiercely to protect. The land itself feels lighter without him, and heavier all at once. Father Bolman, thank you for lighting the way for young people and adults alike. Thank you for showing us that to love Goa is to defend her soil, her songs, her people. We hold close the legacy you leave behind and the words of the dance of Jerusalem, the song that became our anthem of hope in resistance
and radical joy during the Amche Mole movement. The land and its people shall never forget you. Your courage, kindness, and spirits are gifts that will continue to inspire us and generations to come. Walk with us still, Father. We will keep guarding what you love. Rest in peace and in power. प्रीति तू दुनिया एक सोरी सारको वावत प्रीति तू दुनिया que te sorisarko va odveta tu sodonia dimaka tu somo ya संसारी जीविता आमी चलचा तुझो दुनिया दिमागा तुझो या संसारी जीविता आमी चलचा प्रीति तुझो दुनिया एक सोरीसारको वावत बेता प्रीति तुझो दुनिया एक सोरीसारको वावत बेता दुनिया जेजू तुझ्या आसरा खाला फादरान जायती कातरां बरयली आनी कातरां वरवीं आमकां देख शिकयली तुजी बरी शिकवण ताणें आमकां दिली तुज्या दारार खटखटावंक ताणेंच आमकां तुज्या उतरां वरवीं हें गीत घडोवन दिलें दुनिया फादर वॉलमॅक्सा खातीर स्वर्गीचें सातां भोगताचें दार उगड म्हूण तुजे लागीं आयज आमी CYFC विनयता आनी प्रार्थना आमचें मागणें आयक काळसाचे सगले आवडे जेजू आयकूंक रावता पदवी ताची वर्ती उणेपण तुजे पयस करता तुजी चित्रां ताच्याच हातान उबार खटखटाई सोम्याचे दारार मारारी दारू घडटले बाबार तांकां मागलेले
आपल्या भुरग्याच्यो ओडचोण्यो आयकोता तसो आमचो व्हरतो देवा आमची मागणी आयकोता तुझी चित्रां ताच्याच आदार उबार कोटकोटाय सोम्याचे दार दारार मारानी दारू घोट्टेले भावार्थांना मागलेले मेवतेले दारार मारानी दारू घोट्टेले भावार्थांना मागानी तुका मेवतेले पवित्र ताचो आत्मो आमचेर सदांच आसतलो सगल्याचेर आपली कृपा सदां काल देवयतलो तुझी चित्रां ताच्याच आदार उबार कोटकोटाय सोम्याचे दारार मारानी दारू घोट्टेले भावार्थांना मागलेले मेवतेले दारार मारानी दारू घोट्टेले भावार्थांना आनी तुका मेवतेले. As we bid farewell to you, Father, we promise to carry forward your legacy of Siva FC and continue your fight for this land that you cared for with all your heart. Thank you for everything that you've done for us. We sincerely love you and appreciate you. Father, this is a very special dedication to you for the life that you have lived and living through us. Shekora
Tokonastana Devan dilne Amka somya Seva zakri kere tue Tokonastana Beloved Father, the Catechetical Association of St. Francis Xavier Chikali Parish सगळ्या तुझ्या वावराक आमी मान दिता. तुझ्या उदारपणाक आनी मार्गदर्शनाक आमी भाग्योन सान सुजेचो देर्स तुझ्या पोरमोळ फाकोवपी आत्म्याक भेटयता. माणकुल्या भुरग्यांक तूं एक नमुनो आनी जायते तांचे खातीर तुवें चिंतले आनी तांकां जेजूच्या उजवाडान चलूंक एक दिशा जाली. हो तुजो मोग आमी केदींच विसरोवची नात. सगळ्यांक हांवें मागता मातशी उबी रावची. संतकुराचे खुरेन योर आमच्या देवा आमच्या जिस्मानाचे बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवें आमेन.
स्वतमंतान देवा सोरपोतेदार बाबा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक एकल्यास पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं करपी सांबावलो अकबर मरेत आमचो मोलो पोंस पिलाताक खाल ताणें गोश्ट सोंसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका लिपिलो तो मेलेल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो स्वर्गपोतेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुयतांची आनी मेलेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सद्मंतां पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचे एकठार पातकाचे मोक्षणे कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां यो तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आनी आमचो दिसपट्टो गिराज आसा आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळण्याक पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे गुरबेन बोलले सर्वेस पो तुजे ताई आसा अस्तरे मोदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मरे देवाची माये आमा बापयां खातीर विनत कोर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गुरबेन बोलले सर्वेस पो तुजे ताई आसा अस्तरे मोदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाची माये आमा बापयां खातीर विनत कोर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गुरबेन बोलले सर्वेस पो तुजे ताई आसा अस्तरे मोदें तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत भाग्यवंत मरे देवाची माये आमा बापयां खातीर विनत कोर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां तशें आतां सदांच सर्वदा आमेन. भक्ता जुजे इश्टा सोम्या जेजूच्या काळजाच्या आमचे पासत विनंती कोर. भक्तां मदें विचून काडलेलो भाग्यवंत जावच्या पोती आंकार मरेचो आनी सांबाळणार बापूय सोमी जेजू क्रिस्ताचो भाग्यवंता तुजे ह्या आत्म्याक तूं कोदी सांडू नाका. पावस साहेब आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार भगवंता तुजे ह्या आत्म्याक तूं केदी सांडू नाका. पावस साहेब आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार भगवंता तुजे ह्या आत्म्याक तूं केदी सांडी नाका. पावस साहेब आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार भगवंता तुजे ह्या आत्म्याक तूं केदी सांडी नाका. पावस साहेब आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार भगवंता तुजे ह्या आत्म्याक तूं केदी सांडी नाका. पावस साहेब आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार भगवंता तुजे ह्या आत्म्याक तूं केदी सांडी नाका. पावस साहेब आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार भगवंता तुजे ह्या आत्म्याक तूं केदी सांडी नाका. पावस साहेब आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार भगवंता तुजे ह्या आत्म्याक तूं केदी सांडी नाका. पावस साहेब आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार भगवंता तुजे ह्या आत्म्याक तूं केदी सांडी नाका. पावस साहेब आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार भगवंता तुजे ह्या आत्म्याक तूं केदी सांडी नाका. पावस साहेब आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार भगवंता तुजे इश्टा जेजूच्या काळजाच्या विनंती कोर आमचे पासून. भाग्यवंता मदें विचून काडलेलो भाग्यवंत जावच्या पोती आंकवार मरेचो आनी सांबाळणार बापूय सोम्या जेजू क्रिस्ताचो. भाग्यवंता तुजे सायबा मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार भाग्यवंता तुजे केदीस तूं आमकां सांडनाका. सायबा मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार भाग्यवंता तुजे आत्म्याक तूं केदीस सांडनाका. सायबा मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार भाग्यवंता तुजे तूं आत्म्याक केदीस सांडनाका. सायबा मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार भाग्यवंता तुजे आत्म्याक केदीस सांडनाका. सायबा मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार भाग्यवंता तुजे तूं आत्म्याक केदीस सांडनाका. सायबा मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार भाग्यवंता तुजे तूं आत्म्याक केदीस सांडनाका. सायबा मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार भाग्यवंता तुजे तूं आत्म्याक केदीस सांडनाका. सायबा मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार भाग्यवंता तुजे आत्म्याक केदीस सांडनाका. सायबा मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार भाग्यवंता तुजे तूं आत्म्याक केदीस सांडनाका. सायबा मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार सांज तुजे इश्टा सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या काळजाच्या विनंती कर भगवंता तुजे भगवंता मदें विचून काडलेलो जावच्या पोती आंकवार मारेचो आनी सांबाळणार बापूय सोम्या जेजू क्रिस्ताचो. भगवंता तुजे ह्या आत्म्याक केदी सांडी नाका. पावस साहेब आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार भगवंता तुजे ह्या आत्म्याक केदी सांडी नाका. पावस साहेब आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार भगवंता तुजे ह्या आत्म्याक केदी सांडी नाका. पावस साहेब आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार भगवंता तुजे ह्या आत्म्याक केदी
दिसांनी नाका पावसाहेबा आमच्या मरणाच्या आणि आकांताच्या वेळार भगवंता तुझे आत्म्या के दिसांनी नाका पावसाहेबा आमच्या मरणाच्या आणि आकांताच्या वेळार भगवंता तुझे आत्म्या के दिसांनी नाका पावसाहेबा आमच्या मरणाच्या आणि आकांताच्या वेळार भगवंता तुझे आत्म्या के दिसांनी नाका पावसाहेबा आमच्या भगवंता तुझे आत्म्या के दिसांनी नाका पावसाहेबा आमच्या मरणाच्या आणि आकांताच्या वेळार भगवंता तुझे आत्म्या के दिसांनी नाका पावसाहेबा आमच्या मरणाच्या आणि आकांताच्या वेळार भगवंता तुझे आत्म्या के दिसांनी नाका पावसाहेबा आमच्या मरणाच्या आणि आकांताच्या वेळार भगवंता तुझे इष्टा जेजूच्या खर्चाच्या विनोद कौर आमचे पासून भाग्यवंतामध्ये विचून काडलेलो भाग्योन जावच्या पोतयांक वार मारीचो आनी सांबाळणार बापूय सोम्या जेजू क्रिस्ताचो भाग्यवंता जुजे आत्म्याक दीस सांडनाका पावसाहेबा मनाच्या आणि आकांताच्या वेळार भाग्यवंता जुजे आत्म्याक दीस सांडनाका पावसाहेबा मनाच्या आणि आकांताच्या वेळार भाग्यवंता जुजे तूं आत्म्याक दीस सांडनाका पावसाहेबा मनाच्या आणि आकांताच्या वेळार भाग्यवंता जुजे तूं आत्म्याक दीस सांडनाका पावसाहेबा मनाच्या आणि आकांताच्या वेळार भाग्यवंता जुजे तूं आत्म्याक दीस सांडनाका पावसाहेबा मनाच्या आणि आकांताच्या वेळार भाग्यवंता जुजे तूं आत्म्याक दीस सांडनाका पावसाहेबा मनाच्या आणि आकांताच्या वेळार भाग्यवंता जुजे तूं आत्म्याक दीस सांडनाका पावसाहेबा मनाच्या आणि आकांताच्या वेळार भाग्यवंता जुजे तूं आत्म्याक दीस सांडनाका पावसाहेबा मनाच्या आणि आकांताच्या वेळार भाग्यवंता जुजे तूं आत्म्याक दीस सांडनाका पावसाहेबा मनाच्या आणि आकांताच्या वेळार भाग्यवंता जुजे तूं आत्म्याक दीस सांडनाका पावसाहेबा मनाच्या आणि आकांताच्या वेळार सांज जुजे इश्टा सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या काळजाच्या विनोद कौर आमचे पासून भगवंतामध्ये विचून काढलेलो भाग्यवन तुझे जावच्या पोतयांक वार मारेचो आनी सांबाळणार बापूय सोम्या जेजू क्रिस्ताचो भगवंता तुझे आत्म्या के दिसांनी नाका पावसाहेबा आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार भगवंता तुझे आत्म्या के दिसांनी नाका पावसाहेबा आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार भगवंता तुझे आत्म्या के दिसांनी नाका पावसाहेबा आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार भगवंता तुझे आत्म्या के दिसांनी नाका पावसाहेबा आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार भगवंता तुझे आत्म्या के दिसांनी नाका पावसाहेबा आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार भगवंता तुझे आत्म्या के दिसांनी नाका पावसाहेबा आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार भगवंता तुझे आत्म्या के दिसांनी नाका पावसाहेबा आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार भगवंता तुझे आत्म्या के दिसांनी नाका पावसाहेबा आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार भगवंता तुझे आत्म्या के दिसांनी नाका पावसाहेबा आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार भगवंता तुझे आत्म्या के दिसांनी नाका पावसाहेबा आमच्या मरणाच्या आनी आकांताच्या वेळार भगवंता तुझे इष्टा जेजूच्या खर्चाच्या विनोद कौर आमचे पासून भाग्यवंतामध्ये विचून काडलेलो भाग्योन जावच्या पोतयांक वार मारेचो आनी सांबाळणार बापूय सोम्या जेजू क्रिस्ताचो भाग्यवंता तुजे आत्म्याक दीस सांडनाका पावसाहेबा मनाच्या आणि आकांताच्या वेळार भाग्यवंता जुजे तूं आत्म्याक दीस सांडनाका पावसाहेबा मनाच्या आणि आकांताच्या वेळार भाग्यवंता जुजे तूं आत्म्याक दीस सांडनाका पावसाहेबा मनाच्या आणि आकांताच्या वेळार भाग्यवंता सांज जुजे तूं आत्म्याक दीस सांडनाका पावसाहेबा मनाच्या आणि आकांताच्या वेळार भाग्यवंता सांज जुजे तूं आत्म्याक दीस सांडनाका पावसाहेबा मनाच्या आणि आकांताच्या वेळार भाग्यवंता सांज जुजे तूं आत्म्याक दीस सांडनाका पावसाहेबा मनाच्या आणि आकांताच्या वेळार भाग्यवंता सांज जुजे तूं आत्म्याक दीस सांडनाका पावसाहेबा मनाच्या आणि आकांताच्या वेळार भाग्यवंता सांज जुजे तूं आत्म्याक दीस सांडनाका पावसाहेबा मनाच्या आणि आकांताच्या वेळार भाग्यवंता सांज जुजे तूं आत्म्याक दीस सांडनाका पावसाहेबा मनाच्या आणि आकांताच्या वेळार भाग्यवंता सांज जुजे तूं आत्म्याक दीस सांडनाका पावसाहेबा मनाच्या आणि आकांताच्या वेळार सांज जुजे इश्टा सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या काळजाच्या विनोद कौर आमचे पासून आमी सांजेची लादीन करता सोरेस्परा दुनिया आमची काकूत खोर क्रिस्ता दुनिया आमची काकूत खोर सोरेस्परा दुनिया आमची काकूत खोर क्रिस्ता सोमिया आयकून
क्रिस्ता सोम्या दयान आमकांय देवा सर्गींच्या बापा आमची काकूत कर या पुत्रा संसाराच्या सोडवणदारा आमची काकूत या कर स्पिरिता संता आमची काकूत कर सत्यमा त्रिंदा एकलेस देवा आमची काकूत कर भगवंती मरे आमचे पासून माग भगवंता जुजे आमचे पासून माग दाविदाच्या नावात दिकपुत्रा आमचे पासून माग पात्रेकांच्या पोरजोला आमचे पासून माग देवाचे मायेचे पोती आमचे पासून माग अंकुर स्वामिनीच्या निर्मळ राखणारा आमचे पासून माग देवाच्या पुत्राच्या प्रसन्ना आमचे पासून माग क्रिस्ताच्या जागृत सांभाळणारा आमचे पासून माग पवित्र फॅमिलीच्या मस्तका आमचे पासून माग बो नितीबोन जुजे आमचे पासून माग बो निकलाम्या आमचे पासून माग बो शाण्या जुजे आमचे पासून माग बो गोटाईचे जुजे आमचे पासून माग सदांच वडिलाक आयकतले जुजे आमचे पासून माग बो विश्वाच्या जुजे आमचे पासून माग सुस्निक गायेच्या आश्रया आमचे पासून माग दुर्बल गायेचो मोग करणारा आमचे पासून माग बावाड्यांच्या देखी आमचे पासून माग घराच्या जिविताच्या सुरुंगारा आमचे पासून माग आंकवारींच्या राखण्या आमचे पासून माग गोराब्यांच्या खांब्या आमचे पासून माग निर्भागाच्या बुजवंडारा आमचे पासून माग फिलिस्तांचे परवंशा आमचे पासून माग मानाक पावलोल्यांच्या आस्कार्या आमचे पासून माग देवचाराच्या कांप्याऱ्या आमचे पासून माग भगवंत इगर्जेच्या सांभाळणारा आमचे पासून माग देवाचे शेले संवसाराची पातकां खट्टेले आमकां बगोस सायपा देवाचे शेले संवसाराची पातकां खट्टेले दोयान आमकां एक सायपा देवाचे शेले संवसाराची पातकां खट्टेले आमची काकूत कर सान सुजे मागणे ए भाग्यवंता सुजे हे भगवंता जुजे आमी तुका सोदता आमच्या आकांताच्या वेळार आनी मोजत घालून तुझे भोव भाग्योन पोतिनीची व्हडा परवाशान तुजो आलाशिरो आमी मागता हे त्या मोगाच्या एकवटान तुवें सांगात केल्लोय खोत नासलेले आगवार मारये देवाचे माये आनी बापूयपणाच्या मोगा पासत जो तुवें केलोलोय बाळका जेजूचो आनी तुका प्रार्थिता घाल म्हूण तुज्या बोल्यापणाची दिश्ट आमचेर वर्दोता म्हूण दायज जें जोडलां सोम्या जेजू क्रिस्तान आपल्या रोगतान आनी आमकां तूं पाव दिवन तुजे पदवेचो आलाशिरो आमच्या वर्सांताय ए पो जाणटिकायेच्या राखण्या पवित्र फामिलीच्या सांबाळ कोर सोम्या जेजू विचून काडलेले पोरजेचो पयस काड आमचे सोरशिल्ली हे भो मोगाच्या बापा सोगली पेस्त फोटीची आनी ओगुणाची हे आमच्या पो बोलवंता आस्कार्या पाव तूं आमकां स्वर्गांत झूज करून आमी संवसारांतल्या दुस्माना लागीं आनी जे पोरी मागां तेंपार वाटयल्लोय मरणांतलो बाळका जेजू तेच पोरी आतां निवार सातामार इगोर्जे दुस्मानाच्या विघ्नांतली आनी सगल्या नश्टांतली आनी सदांकाल जोतून आमची एक एकल्याची कोर तुज्या आलाशिऱ्यान ह्या वरवीं घेवन आमी तुजी दे आनी तुज्या दिरान जियोच्या शांतीपणी मोर्च्या सवस्कायेन आनी मेळून घेवच्या सासणाचें सूख सर्गीचें अशें जावं पावसापासून दिसा पासत आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नाबूय जावं तुजें राज्य मुखां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत आनी जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळण्याक पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार मान मरे कृपेन बोलले सगळेच पो तुजे ताय आसा अस्तुरे मध्ये तू सुदो आनी सुदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंत मरिया अशी माये आमा बाप्या खातीर मदत कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां सदां सदां सर्वदा
तेरे दर पे आया मैं, फरियाद लाया हूँ मैं। तेरे दर पे आया हूँ मैं, फरियाद लाया हूँ मैं। उम्मीद मेरी खुदा, खाली न मैं जाऊंगा। उम्मीद मेरी खुदा, खाली न मैं जाऊंगा। ओ रहनुमा, ओ रहनुमा, ओ रहनुमा, ओ रहनुमा, ओ रहनुमा, ओ रहनुमा, ओ रहनुमा।
ऐसा करम मुझ पे कर दे, दामन को मेरे तू भर दे, दर से न जाऊंगा तेरे, जब तक रहम तुम न कर दे। ऐसा करम मुझ पे कर दे, दामन को मेरे तू भर दे, दर से न जाऊंगा तेरे, जब तक रहम तुम न कर दे। उम्मीद मेरी खुदा, खाली न मैं जाऊंगा, उम्मीद मेरी खुदा, खाली न मैं जाऊंगा। ओ रहनुमा, ओ रहनुमा, ओ रहनुमा, ओ रहनुमा, ओ रहनुमा, ओ रहनुमा, ओ रहनुमा। There is no problem to be, God cannot solve it. There is no mountain to top, He cannot move it. There is no storm to down, God cannot calm. Father Bolmex Pereira was widely regarded as one of the Goa's most dynamic and a people-oriented priests. Remembered for his dedication to the youth, the agriculture, environmental conservation, and community service. His life reflected a rare combination of spirituality, academic excellence, social commitment, and deep concern for the cultural and ecological heritage of Goa. Father Bolmex Pereira गोंयांतलो उर्बेभरीत आनी लोकांक स्वताची दिशा दाखोवपी पाद्री म्हणून येता. तरणाट्याच्या हिता खातीर वावुरपी, शेत कामाचो हुस्को, पर्यावरणाची राखण करपी, समाज सेवे खातीर तोडमोडपी आनी ताची याद सदांकाल आमच्या काळजांनी अमर उरतली. ताच्या जिवितांत धर्मीक, शिकोवणीक श्रेश्ठाय, समाजीक जागृताय आनी गोंयचे संस्कृतीक आनी जीव सृश्टी म्हणल्यार इकोलॉजी दायजा विशीं खोल हुस्को आसलो आमकां सगळ्यांक दिसून येता. ताचें जिवीत आनी शिक्षण. Father Bolmex Pereira was born on 24th April 1976 in Kepping, Goa, into a humble farming family. His parents, Father Caetano Nazareth Pereira and Mother Filipina Cardozo, were agriculturists, and their close connection with the land deeply influenced his life, love for the nature, farming and environmental protection. Growing up amidst agriculture surrounding helped stage
His belief that preserving Goa's identity was closely tied to protecting its environment and traditional village life. He was one of the fourth child among the 5 siblings and often credited his mother as inspiration behind his decision to join the priesthood. At a young age, he entered the seminary in 1989 while studying in the standard 8th at Saligaon Seminary. Later, he continued his education at St. Xavier's Higher Secondary School and later St. Xavier's College in Mapsa, where he studied botany. He subsequently pursued philosophy and theology at the historic Rashol Seminary. Academically inclined and passionate about environmental studies, Father Bolmex pursued higher education alongside his pastoral responsibilities. He earned a master's degrees in ecology, environmental and from Sikkim Manipal University and later completed his PhD in botany from Jodhpur National University in 2017. His doctoral research focused on wetlands in Goa, reflecting his commitment to ecological conservation and sustainable development. Father Bolmex हाचो जल्म एप्रिलाच्या 24 1970 वर्सा जालो केपें गोंय एका साद्या शेतकामत कुटुंबांत. ताचे आवय बापूय कायतान नाझरेत पेरेरा आनी आवय फिलिपिना कार्दोजो. शेतकार आशिल्ल्यान जमनीच्या संबंधा कडेन लागीं आसलें ताचें सैम शेती आनी पर्यावरण राखोवची हाचो ताका जिविताचो खोर परिणाम जालो. शेती वातावरण वाडटना गोंयची अस्मिताय तिगोवन दवरूंक पर्यावरणाची आनी पारंपरीक गांवच्या जिविताची राखण करूंक ताच्या काळजान विस्वास निर्माण जावंक मोदीस जालो. तो 5 भावंडां मदें 4थो भुरगो. आपूण पाद्री जावपाची निर्णया फाटली प्रेरणा आपली आवय म्हूण तो श्रेश्ठ क्रेडीट आपली आवयक दितालो. ल्हान पिरायेर म्हणल्यार 1989 ह्या वर्सा तो सालिगांव सिमनारींत 8व्या वर्गांत शिकपा आसतना सिमनारींत ताणें सालिगांवच्या प्रवेश केलो. उपरांत ताणें आपलें शिक्षण म्हापसा हांगासर सेंट झेवियर्स हायर सेकंडरी स्कूल आनी सेंट झेवियर्स कॉलेजीन चालू दवरलें. थंय ताणें वनस्पती शास्त्र बॉटनी ह्या विशयांत पदवी मेळयली. उपरांत ताणें इतिहासीक राशोल सेमिनारींत तत्वगिन्यान आनी धर्मशास्त्र ह्या विशयाचें शिक्षण घेतलें. शिक्षण व्हरतें बागोवलेल्यान पर्यावरण अभ्यासाची आवड आसलेल्या फादर बॉलमेक्सान आनी आपली यादनिकी जापसालदारकी वांगडाच उंच शिक्षण घेतलें. ताणें सिक्कीम मणिपाल युनिव्हर्सिटींतल्यान पर्यावरण आनी जीव सृश्टी ह्या विशयाचेर मास्टर डिग्री कमायली. उपरांत 2017 वर्साक जोधपूर नॅशनल युनिव्हर्सिटींतल्यान वनस्पती शास्त्रांत PhD ही डॉक्टरल प्राप्त केली. ताचे डॉक्टरेट सर्व श्रद्धान गोंयच्या अडचणीच्या वाठाराचेर केंद्रांत आसलेल्यान जातून पर्यावरण तिगून उरपी उदरगतीचो हुस्को आनी आवड आमकां सगळ्यांक दिसून येता. ताचें यादनिकी जिवीत आनी गोवडीक वावर. Father Bolmex was ordained as a priest, Archdiocese of Goa and Daman in 2004 with the other 8 priests at Bon Jesus Basilica, Old Goa. Throughout his priestly ministry, he served in several parishes as assistant to the parish priest across Goa, including Fatorda 2004 to 5, Mapsa 2006 to 7, Lotolim 2009 to 13, Agasai 2013 to 15, Nerul 2015 to 19 as pastoral parochial administrator. As a prefect of Saligaon Seminar 2007 ते 9 ह्या वर्साक तो वावुरलो. उपरांत चिकाली ताका पादिकार कसो नेमलो.
2019 ते 2026 आता मेरेन. Later appointed as a convener for the Diocesan Center for Ecology in 2022. He became especially popular among young youth because of his cheerful personality, approachable nature, and practical style of his ministry. Parishioners and friends often described him as a humorous, energetic, and deeply connected with the youth and with the nature. He loved football, music, playing the guitar, and organizing youth-centered activities that encourage participation and leadership. Father Bolmex was known for his love for singing, playing, and participating in musical programs organized by the church and the youth groups. He planned various trips to UK and other parts of India. His involvement in the priest band reflected his belief that ministry should go beyond traditional preaching and should engage people through creativity, fellowship, and cultural activities. The priest band ministry in Goa brought together priests who shared musical talents and used music as a tool for evangelization, social awareness, and community bonding. Father Bolmeck's energetic presence, cheerful nature, and stage confidence made him a popular figure during performances and parish events. His musical abilities helped him to build close relationship with young people, and many of them whom viewed him not only as a priest but as a mentor and a friend. Father Bolmeck strongly believed that priests should work alongside young people rather than dominate them. He once remarked that the priest should not be bossy with the youth but should function as one among them. This philosophy earned him admiration among Goan Catholic youth groups and made him one of the most relatable priests of this generation. गोंयांत दोन प्रांतांत यादनीक म्हूण ताणें 2004 वर्साक आनी 8 पाद्री सांगाता पोरण्या गोंयांतल्या बोज जेजू बाजिलिकेन यादनिकी मागणी घेतली. आपणाची यादनिकी सेवेन ताणें गोंयांत कांय फिरगोजांनी आदारी पाद्री वो पातकूर म्हूण सेवा दिली. जशे परी फातोर्डा 2004 ते 5, म्हापसा 2006 ते 7, लोतली 2009 ते 13, आगसाई 2013 ते 15, नेरूल 2015 ते 19 एज अ पारोकियल एडमिनिस्ट्रेटर. तेच भाशेन सालिगांवचे सिमनारीन प्रिफेक्ट कसो 2007 ते 9 आनी उपरांत पादविकार कसो ताका चिकाली ह्या फिरगोचेर नेमलो 2019 ते आतां मेरेन. उपरांत कन्व्हेनर कसो डायसिजन सेंटर फॉर इकॉलॉजी 2022 अशें ताच्यो नेमणुको जाल्यो. तरणाट्यां फादराची कीर्त अदिकूच वाडत वेताली. ताणें लागीं येवपाचो ताचो स्वभाव आनी सेवेची वेव्हारीक पद्दतीक लागून लोकां मदें ताका खास करून तरणाट्यां मदें खूबच लोकप्रिय जाल्लो. फिरगोजांनी आनी इश्टांनी ताका विनोदी, उर्बा दिवपी आनी तरणाटे कडेन खोलावन जोडून घेतलो. ताका फुटबॉल, संगीत, गिटार वाजोवपी आनी तरणाट्यांक प्रोत्साहन दिवपी कार्यक्रम घडोवन हाडूंक आवडटाले. तो तांकां तातूंत वांटो घेवंक लायतालो आनी बरो फुडारी जावंक तरणाट्यांक उत्तेजन दितालो. फादर बॉलमेक ताका गावप, गिटार वाजोवप आनी तरणाटे घडोवन हाडलेले संगीताच्या सुवाळ्यांनी वांटो घेवप खूब आवडटाले. ताणें युनायटेड किंगडम आनी भारतांत हेर वाठारांनी आनी राज्यांनी वेगवेगळ्या भोंवड्यो ताणें येवजण आंकल्ली. पाद्रीच्या संगीत पंगडान ताचो वांटो पडून अशें दिसून येतालें की धर्मीक आनी पारंपारीक उपदेशा भायर वचूंक जाय आनी लोकां सृजनशीलता म्हणजे क्रिएटिविटी, संगीत आनी संस्कृतीक कार्यावळी वरवीं गुंतून दवरूंक रावंक जाय. गोंयांतल्या द प्रीस्ट बँड मिनिस्ट्री पंगडा एकवटाची वाट दाखोवपी पाद्रींक एकठांवन हाडले. संगीताचो उपयोग करून सुवर्तमान परगटूंक आनी समाजांत जागृताय हाडूंक
संगीताचो वापर एक हातयार कशें ताणें वापरलें. ताच्या ह्या टॅलंटाक लागून माचयेर चडून लोकांक फुडार करपाची जी भिरांत कारजन आसताली ती नाटाक जाताली आनी ती करूंक तो खुबूच वावुरलो. हाका लागून तरणाटे कडेन लागींच संबंद जोडपाक ताची मोजत जाताली. तातूंतल्यान जायत्या जाणांनी ताका फकत पाद्री म्हणून न्हय तर एक मार्गदर्शक आनी इश्ट म्हणून लेगीत पाचारलो. पाद्री तरणाट्याच्या शेक चलोवपाचे परस ताचे वांगडी काम करचें अशें फादर बॉल्मेक्साचें ठाम मत आसलें. पाद्रीन तरणाट्या मदें दादागिरी करपाची न्हय तो तांचे मदलो एक जावन इश्ट कसो जावन काम करचें हें एकदम ताणें म्हणलेलें. ह्या तत्वगिन्याक लागून गोंयच्या कातोलीक तरणाट्या पंगडा मदें ताची तोखणाय जाली आनी ताचे पिळगेंतली एक संबंद बांदूंक येताली. Academic and environmental contribution of Father Bolmex. Alongside his priestly duties, Father Bolmex also served as assistant professor of botany at St. Joseph Vaz College, Kortalim. His academic background strengthened the environmental advocacy and he gradually emerged as a strong ecological voice of Goa. He actively promoted wetland conservation, organic farming, sustainable agriculture and ecological awareness. As convener of the Diocesan Ecological Commission, he worked closely with the youth groups and local communities to encourage environmental restoration and responsible land use. Father Bolmex consistently emphasized the importance of protecting Goa's natural resources and warned against the neglect of agriculture and traditional village ecosystem. He believed that environmental conservation was not merely a scientific responsibility, but also a moral and spiritual duty. Father Bolmexaचे शिक्षणीक आनी पर्यावरणीय योगदान. आपले यादनिकी कामां वांगडाच फादर बॉल्मेक्सान कोर्ताली हांगासर सेंट जोसेफ वाज कॉलेजीन वनस्पती शास्त्राचो असिस्टंट प्रोफेसर म्हणून काम केलें. ताचे शिक्षणीक पाठभूंय एक लागून ताचे पर्यावरणीक वकील घटमूट जाली आनी लोहू तो गोंयांत एक बलिश्ट पर्यावरणीक आवाज म्हूण वयर सरलो. ताणें ओडसाण जमीन सांबाळून दवरूंक कडक ताळो उबारलो. सेंद्रीय शेती, ऑर्गेनीक फार्मिंग आनी पर्यावरणीय जागृताय हांचो ताणें उमेदीन प्रचार केलो. धर्म प्रांतीक पर्यावरण शास्त्राचो निर्मंत्रक म्हणजे कन्व्हेनर कसो ह्या नात्यान ताणें तरणाट्या पंगडा आनी थोडाव्या जोमासा वांगडा लागींच्यान काम करून पर्यावरणाची पुनर्स्थापना आनी जापसालदारकी जमनीच्या वेपाराक प्रतिस्पंदन दिलें. फादर बॉल्मेक्स हाणें गोंयच्या सैमीक गिरेस्तकायेची राखण करपाच्या वावरान थांबूनासतना बोर घातलो आनी शेतकामतय आनी परंपरेक गांवच्या पर्यावरणा कडेन दुर्लक्ष करचें न्हय अशें शिटकावणी दिली. पर्यावरणाची राखण ही फक्त विज्ञानीक सायंटिफीक जापसालदारकी न्हय तर नैतीक आनी धर्मीक कर्तव्य अशें ताचें मत आसलें. His work with the youth and agriculture. One of the Father Bolmex's most impactful initiatives emerged during the COVID-19 pandemic while serving as a parish priest at St. Xavier's Church, Shikalim, concerned about abandoned agricultural lands and growing dependence on external resources. He inspired local youth to return to farming and revive traditional agriculture practices. Under his leadership, thousands of square meters of unused land were brought back into cultivation. Young volunteers worked together to grow paddy and organic vegetables, promoting self-reliance and sustainable living. Father Bolmex himself participated in farming activities, often working directly in the fields alongside the youth. His agricultural movement highlighted the idea of Atmanirbhar,
or self-sufficiency and encourage young Goans to reconnect with their villages, culture, and environment. Through these efforts, he successfully combined spirituality, social responsibility, and ecological awareness. भलायकेची आव्हानां आनी खासगी दिश्टोन कोविड-19 महामारीच्या काळान शिकाली सेंट फ्रांसिस झेवियर इगोर्जेच्या पाद्रीकार कसो काम करतना फादर बॉल्मेक्सान केलोल्या वावरांतल्यान फिरगोसकाराचेर बरोच प्रभाव जालोलो. सोडून दिलोल्या शेत जमनीचेर आनी भायल्या राज्यांत तावन येतोल्या जेवणा खाणाच्या वस्तूंचेर गोंयकार दिसान दीस चडूच अवलंबून रावता हाचो ताका हुस्को जातालो. हाका लागून ताणें थोडाव्या तरणाट्यांक परतून शेती करपाक आनी पारंपारीक शेतकी पद्दत परतून सुरू करपाक ताणें तरणाट्यांक प्रेरणा दिली. ताच्या फुडारीपणाखाल हजारांनी चौकोन मिटर वापरूंक नासली जमीन परत लागवडींत हाडली. तरणाट्यांनी आपकशेन तांदूळ आनी सेंद्रीय ऑर्गेनीक भाजीपालो पिकोवपा खातीर एकठांय येवन सांगाता काम केलें. आप बोर्डाचेर आनी तिगोवन उरपी जिणेक ताणें पाठिंबो दिलो. फादर बॉल्मेक्स स्वता शेतकामांत वांटो घेतालो. चड करून तरणाट्या वांगडा तो शेतकामाचो वावर करतालो. ताचे शेतकी चळवळींत आत्मनिर्भर कल्पना तरणाट्यांक गोंयकारांक ताच्या गांवा कडेन संस्कृतीक आनी पर्यावरणा कडेन परतून जोडपाक प्रोत्साहन दिलें. ह्या यत्नांतल्यान ताणें धर्मीक समाजीक जापसालदारकी आनी पर्यावरणीक जागृताय यशस्वीपणी एकठांय हाडूंक तो वावुरलो. His health challenges and personal outlook. Around 2010, Father Ballmex underwent major heart surgery in Bangalore after suffering from aortic valve stenosis following a severe fall and related health complication. He later spoke openly about how the experience transformed his perspective on life and his pastoral ministry, making him more reflective and appreciative of service, relationships, and faith. Despite health struggles, he remained active in pastoral work, environmental campaign, and youth outreach. In recognition of his contribution to the social service of environmental activism, Father Ballmex Pereira received the Karmavir Chakra Award, that is silver, in 2023. 2010 वर्साक सुमाराक फादर बॉल्मेक्साच्या बेंगलोर शारांत व्हडलें काळजाचें ऑपेरासांव जालें. ह्या ऑपेरासांवाक लागून ताचे भलायकेचेर भरपूर वायट प्रभाव जालो. उपरांत ह्या अनुभवान ताचें जिवीत सेवेचे लागणूक कशी बदलली हे विशीं तो उक्तेपणीन सगळ्याक जिवी गोवायकी दितालो. भलायकेचे संघर्ष आसून लेगून तो आपल्या मुळयारपणाच्या वावराक पर्यावरण जागृतायेक आनी तरणाट्या मेरेन पावपाच्या आनी वावरांत सदांच सक्रीय रावलो. समाजा सेवेन पर्यावरण चळवळींत ताणें दिल्ल्या योगदान दाखोवन घेवन फादर बॉल्मेक्स पेरेरा हाका 2023 वर्साक करमवीर चक्र अवॉर्ड हे रुपें फावो जालें. फादर बॉल्मेक्स पेरेरा हाची याद लोकांचो पाद्री म्हूण जाता. भावार्थ आनी कोडण्यो एकठांय हाडूंक तो सदांच वावुरलो. ताणें मार्गदर्शन केल्ल्या जायत्या तरणाट्यांक सांबाळलेल्या पर्यावरणीक कारणां वरवीं आनी ताणें प्रेरीत केल्ल्या शेतकी पुनर्जिविताची वावराक लागून ताचें दायज जिवें उरता. गोंयांतल्या जायत्या जाणांक तो बऱ्या वावराचो, सेवेचो आनी पर्यावरणीक जापसालदारकी आनी समाज केल्ल्याचो प्रतीक सिंबल जावन आसा. पाद्री बॉल्मेक्स तुका आदियोस, सास्तोचो विसो सर्वेस्परा तुका लाभो आनी निरोतरी प्रकाश तुजेर फाको. Father Ballmex Pereira is remembered as a people's priest who combined faith and action.
His legacy lives on through the many young people be mentored, the environmental causes he championed, an agriculture revival initiative he inspired. To many in Goa, he remained a symbol of compassion, service, and ecological responsibility and dedication to community service. Father Bolmex, we bid a farewell to you. May your soul rest in peace. मोगाच्या भावां भयणांनो, फादर बॉलमेक्स परेरा आमचो मोगाचो इश्ट, पर्यावरण राखपी आनी आमकां सगल्यांक हांसोवपी, आमकां सगल्यांक उमेद हाडपी एन एक्टीव प्रिस्ट आयज आमचे मदेकात हांगासर ओगीच शांत देवाच्या गोपांत आसलो आमकां दिश्टी पडटा. मोगाच्या भावां भयणांनो, जॉयल प्रवादी, ताका आमी प्रॉफिट ऑफ इकॉलॉजी, जुदा ह्या शाराच्या बाबतीन अशें म्हणटा, तोळ येवन मनशाच्या कोडण्यांक लागून रचणेचो बोस्म जाल्ल्याचे उल्लेख करून असलीं उतरां आमकां ताच्या तोंडांतल्यान आयकूंक मेळटात. गोरवां व्हडल्यान पिरंगोतात, आपणांक चोरोव ना म्हूण गोरवांचे हिंड गोंडोलाक सांपडल्यात. शेतां मोड्यांनी सगळीं झाडां आकट्यान जळोन गेल्यान. रानवट मोनजाती पर्यान खोरशून खोरशून तुचेशी येतात, कित्याक उदकाचे व्हाळ सुकल्यात आनी अरण्यांतल्या चोरवाचो उज्यान बोस्म केलो. आपलो प्रवादीक ताळो उबारून जॉयल प्रवादी रोचना राखूंक, सांबाळूंक आनी पोरचेक नोसळणी करून घेवंक, जिवीत बदलूंक उलो करता. मोगाच्या भावां भयणांनो, आयज आमचो भाव फादर बॉलमेक्स एक प्रवादी कसो आनी जेजूच्या पावलांनी चलून, तशे परी जेजून सगल्याक आनी सगळी शिकवण सृश्टी कडल्यान आमकां फावो केली. सृश्टींत दोंगरांचेर, दर्याचे देगेर, सगले सुवातेर जेजू भोंवलो आनी आपली शिकवण, देवाची शिकवण आमकां दिली. जेजूच्या पावलांनी चल्लोलो हो आमचो भाव बॉलमेक्स हांगासर आसा. मोगाच्या भावा भयणांनो, फादर बॉलमेक्साची तुस्त करूंक हे थोडेच खीण आमकां पावचे ना. फादर बॉलमेक्स एक प्रवादी कसो रोचना सांबाळूंक बियान आसतना वावुरलो. जुन्याचे 5वेर 2022 ह्या वर्सा वर्ल्ड एनवायरमेंट दिसा डायसिजन कमिशन फॉर इकॉलॉजी हाची स्थापणी ताणें केली. ताचे बरोबर थोडोच वेळ वावर करूंक म्हाका संदी फावो जाली. आयज हांगासर DC डायसिजन कमिशन फॉर इकॉलॉजी आमच्या मेंबरां बरोबर आनी सगळे इको एम्बेसेडर्स जे ताणें स्थापलेले सगळ्या फिरगोजांनी आमची ही तरणाटी, जावं चिकाली यूथ फार्मर्स क्लब, सगळी कॉलेजीची तरणाटी जांकां ताणें शिकयलें, स्कुलाच्या भुरग्यां बरोबर आयज हांगासर उबो रावून खेरीत भाशेन ताची तुस्त हांव कोत्तां. दुशीत जाल्ल्या तळी साफ करून रिस्पॉन्सिबल डेव्हलपमेंट, तशेंच दर जायत्या पॅरिशींनी सीजन ऑफ क्रिएशन असले प्रोग्राम सुरू करून पर्यावरण राखतले, पर्यावरणा थंय नातें सांबाळटले, आमचो संबंद घट करूंक ताणें आमकां जायतें उत्तेजन फावो केलें.
साउथ वेस्टर्न रेल्वे डबल ट्रॅकिंग करपाचे विरूद्ध तो झुजलो. कोळसो गोंयांत येवचो न्हय हाचेर ताणें जायतीं आंदोलनां केलीं, जायत्यो चळवळ्यो सुरू केल्यो, जायत्यांक आपलो आदार आनी तेंको फावो केलो. सेव माधे, सेव टायगर्स, सेव कारापूर असल्या तरेकवार आंदोलनांनी आमच्या बाबान यादनिकान एक सादो देवाचो शीस कसो भाग घेतलो आनी आमी तातूंत भाग घेवंक सगळ्यांक आमकां उलो मारलो. उपरांत CCBI वेस्टर्न रिजनाच्या कमिशन फॉर इकॉलॉजी हाचो सेक्रेटरी कसो तो वावुरलो. फादर बॉलमॅक्स DC मेंबरांची फाटली एक जमातीक असो उद्गारलो. तो म्हणटालो, सैमा खातीर कसलोय बरो वावर तूं खंयसरूय करताय तेन्ना यू रिप्रेझेंट DCE. अ ट्रू सिनडल लिडर कसो आमचो फादर बॉलमॅक्स. तो म्हणटालो, कसलोय वावर कोत्ताय, सृश्टी खातीर झुजताय, सृश्टी खातीर तिचो मोग करूंक सोदताय, हांवें सगल्याक येवंक अशें फावो न्हय आनी तें जावचें ना. दर एकलो आमच्या वावरांतल्यान आमी सृश्टीचो मोग करूं येता. ही ताची शिकवण आमकां जाली. भुरग्यांक तरणाट्यांक फुडाकार घेवंक तो शिकोवपी. स्कॉलाच्या भुरग्यांक जावं कॉलेजीच्या भुरग्यांक जावं तांचे भितर वर्तेपण ताका दिसतालें आनी हांगासर जमलेल्या तरणाटी आमकां सगल्यांक देख फावो करतात. गोंय आनी गोंयकारपण सांबाळपी झुजाऱ्यांची तुका गरज जाली देवा असली एक मेसेज ह्या दिसांनी आमकां पळोवंक वाचूंक मेळटा. गोंयचें निसणटण करतल्यांक तुवें मेकळे सोडल्यात कित्याक? मोगाच्या भावां भयणीनू हो खीण देवाचेर शीण करपाचो न्हय. फादर बॉलमॅक्स ह्या संवसाराक मेलो पूण आमच्या काळजांत तो सदांच जिवो आसतलो. देवान आमचे खातीरूच ताका कांय वर्सां फाटीं सांबाळलो, राखलो. आमकां एक प्रवादी कसो गोंय कशें राखचें तें ताणें शिकयलें. ही शिकवण आमच्या काळजान बाळगून दवरुया. आतां फादर बॉलमॅक्स गेलो, असली बरी चिंतना आमच्या मनान जातली. कोण गोंया खातीर आवाज उबारतलो? हे सृश्टीचो आवाज कोण जातलो? कोण एक राखणदार आवाज उबारपी झुजारी उत्पन्न जातलो म्हूण आमी घडयेक रावतल्या, आमी घडयेक सुसेगाद बसतल्या. आमच्या दर एकल्याच्या जिवितांतल्यान फादर बॉलमॅक्स उपजो. दोशीत जाल्ली ही सिस्टम, भ्रश्टाचारी सैमाचो नश्ट करपी सिस्टम साफ करूंक, भेदभाव सोडून तिचे निशेध मारूंक हो आमचो भाव आमकां सगल्यांक देख दवरता. मोगाच्या भावा भयणांनो, हॉस्पिटलांनी आमी सगल्यांनी आमच्या भावा पासत तो बरो जावन आमचे मदेकात येवंक आमी मागलें. देवाक तो मानवलो आनी आमी जाणाव आमचे सगल्यांचे मागणें बेश्टेंच अशेंच आमी सोडचें न्हय. आमी घडयेक ह्या थोड्याच दिसांनी ताजे पासत रडोन आमची घडयेक भावना दाखोवन आमी सारचें न्हय. आमचें गोंय, आमची सृश्टी, आमचो पर्यावरण आमी राखुया. आनी फादर बॉलमॅक्स आमचे पासत एक सांत, एक भोक्त कसो जावन आमकां उत्तेजन दितलो. देवा थंय देवा कडल्यान आमकां सगलीं बरेपणां फावो करतलो. फादर बॉलमॅक्स आमचे खातीर तूं देवा लागीं माग आनी आमी हो पर्यावरण सांबाळूंक सदां काल जेजू भाशेन जावंक आमी वावरूंक ह्या वेळार आमच्या भावा बरोबर आमी खिरीत भाशेन आमी सभेटेंत आमी वांटो घेवंक वावरुया.
सुरवातेक गायन घेऊया A15 पेज नंबर 7. A15 पेज नंबर 7. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. मोगाळ भावा भयणीनो आनी पाद्री भावानो, प्रमाणीक मनशाचे ओतमे देवाच्या हातांत आसात आनी कसलेच दोगद तांकां लागचे नात. पिशाच्या दोळ्या मुखार ती मेलोली दिसली. संवसार साणून प्रमाणीक मनशां गेली. ते एक नोश्ट दिसले. तांचें मरण तांचो सत्यानास म्हूण ही पिशी समजली. पूण ती आपली शांत आसात म्हणटा जाणवायेचें पुस्तक. फादर बॉलमॅक्स पेरेरा आमच्या सोंपलोल्या पाद्री विगाराचे कूड आमी आमचे इगोर्जेंत हाडल्या ताका निमाणो आदेवस करच्याक. जेन्ना तो सोंपलो आमच्यान ताका कांयच दिवंक जायना. हे मीस आमी ताचे पासत भेटयता. ताणें हे फिरगोजेंत 7 वर्सां काम केलें. सगले उमेदीन पोरचेची सेवा चाकरी ताणें केली. ताच्या देण्या पासत पयले सुवातेर आमी देवाक आर्गां दिवया. हे मिसांत ताच्या ओतम्याक सासणाचो विसव दी म्हूण मागुया. कितेंय ताची चूक बोगसोन आसतना उरल्या जाल्यार देवान आपले काकुतीन ताका बोगसूंक आनी आपल्या सुर्गेच्या राज्यांत घेवंक ह्या मिसांत आमी मागुया. मोगाळ बाबा भयणीनो, पाद्री बॉलमॅक्स हाच्या सोबीत जिविताच्या देण्या खातीर आमी देवाक दिन वाचता आसतना 21 पाद्रीपणाची ताची ही वर्सां ताणें आपणाचें तशेंच दुसऱ्यांचें जिवीत सोबीत करूंक, आनंद भरीत करूंक, खुरपी भरीत करूंक हो आमचो पाद्री भाव जाय तो वावुरलो. आपणाच्या जिविताची पर्वा करिनासतना ताणें जेजूचो मोग दुसऱ्यांक दिवंक, जेजूची तत्वां ह्या समाजांत जियोंक हो आमचो पाद्री भाव विस्वाशीपणान, खालजीदारपणान आनी मोगान वावुरलो. ह्या बऱ्या चाकरा खातीर ताच्या सोबीत जिविता खातीर देवाक दिन वाचता आसतना आज करीत भाशेन ताका सुर्गीचें सूख आमी मागता. देवान ताचेर आपणाची दोयाड्याची नदर घालून सुर्गीचें सूख ताका फावो करचें म्हूण
आमचे सगल्यांचे मागणी देवाक उबारता आसतना ताच्या घरच्यांक अदीक करून ताचे आवयक फिलिपिनांक ताच्या दोगांय भयणांक लाविता आनी एरेना आनी ताच्या दोगूय भावांक लॉयड आनी रेसीक हांकां किरीत बुजवण आमी मागता. आपणाचो भाव ह्या संवसारांत ना हें घडये ताका खूब दूख भोगलां आनी बऱ्याच भर जायत्या जाणांक पूण ह्या पाद्री भावाचें जिवीत आमकां सगल्यांक एक किरीत देख जावची. जेजूच्या तत्वांनी आमी चलूंक आनी हे तरेन आमी जेजूचें राज मोगाचें स्वताचें ह्या संवसारांत विस्तारूंक. हींच चिंतना मनान धरून इमेसाची भेट आमकां सगल्यांक फोडवून जावं. देवा मुखार आमी पातकी हें सोत अडकून घेवन आमच्या पातकांचें बोगसणें मागुया. सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजो गुन्य हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट करून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. हे बसत मागीर सदांच आंकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परात देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूट करूंक आनी आमची पातकां भोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. Bratujah, Torosovir Ogitsaun, Bolmex आमच्या पाद्री बाबा खातीर सगळीं आमी ओगेपणान मागुया. देवान ताचेर काकलुटीची नदर घालून सर्गीचें सूख ताका फावो करूंक ओगेपणान मागचें. सर्वेस्परा बोलमेक्स तुज्या सेवकाक आनी याज्ञिकाक ह्या संवसारांत याज्ञिकपणाच्या मुणयारपणाची सेवा करूंक तुवें फावो केलाय. तर स्वर्गार तुज्या मोहिमेच्या निवासान तो सदांच संतोश भोगू म्हूण आमी मागता. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. जेरेमिस प्रवद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. जेरेमिस हिल्कियाचो पूत याज्ञिकी गोरण्यांतलो आनातोत शारांत बेंजामिनाच्या प्रांतांत रावतालो. ताची ही उतरां.
सोरेस्पराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें. कुसव्यान तुका आकारचे आदीं हांवें तुका वळखलो. तूं जल्मूचे आदीं हांवें तुका संस्कारलो. राष्ट्रां खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमला. हांवें म्हणलें, सोरेस्परा पळय, हांव उलोवंक नकलो. हांव एक भुरगो. पूण सोरेस्परान जाप दिलो, हांव एक भुरगो अशें म्हणू नाकात. हांव तुका धाडटां तांचेशी वच आनी तुका सांगूंक लायतां तितलेंय तांकां सांग. तांकां भिवू नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक तुजें सोवें हांव आसां. उलयता तो सोरेस्पोर. तेन्ना सोरेस्पोरान आपलो हात काडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हणलें, पोले, म्हजीं उतरां तुज्या तोंडांत हांव घालतां. उमटूंक आनी मोडून उडोवंक, इबाडूंक आनी बोस्म करूंक, नव्यान बांदूंक आनी वोंपूंक सगळ्या राष्ट्रांचेर आनी राज्याचेर आयज हांव तुका अधिकार दितां. सोरेस्पराचें उतर. आमचो जबाब गायन करून जातलो. परमेश्वर म्हाका चरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. परमेश्वर म्हाका चरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. परमेश्वर म्हाका चरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. विचार तुजी चोरवणा, तोय म्हाका विसोव तूं दिताय. तोणूतका सोरी पावयताय, तोय म्हज्या आत्म्याक जीव भरताय. मान राखून तुज्या नांवाचो, नीज मार्गार म्हाका चलयताय. परमेश्वर म्हाका चरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. ससनाचे पिराड म्हाकावले, उर्चित कर म्हज्या देवाचे. हेंच दिखाण म्हज्या काळजाचे. परमेश्वर म्हाका चरयता, कांयच म्हाका उणें ना जालां. उबी रावया.
देवाचें उतर आनी जेजू तो वोंपी जाका तो मेळटा तो सासनाक तोगता. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे शुभ वर्तमान. एक दीस जैतुनाच्या म्हणटात त्या दोंगरा बोगले आसत्या बेतफाजा आनी बेतानाये लागीं पावतूच जेजून दोगां आपल्या शिसांक धाडले अशें सांगून तुमचे सामकार आसा त्या गांवांत वचात. थंय भायर सरताच एक गाडवाचें शिंगूर ताचेर कोणाकूच अजून पर्यान बसूंक ना तसलें बांदलोलें तुमकां मेळटलें. ताका सोडात आनी हांगा हाडात. ताका कित्या पासत तुमी सोडटात अशें कोणूय तुमकां विचारीत जाल्यार सोमयाक ताची गरज आसा म्हूण तांकां सांगात. सोमयाचें शुभ वर्तमान. प्रितीच्या भयणा बाबांनो, परम संस्काराच्या बळान एकचार बांदपी गवळी आमी ओब्रीद आमच्या ऑर्डिनेशनाच्या दिसा घेवन 9 जाण आमी यादनीक जाल्ले. तांतल्या एकल्याक फादर बॉलमॅक्साक मंगळारा दिसा देवान आपोवन व्हेलो कारण सोमयाक ताची गरज. आयज जरी तर हांव बॉलमॅक्सा विशीं उलयत जाल्यार हो एक थेंबो जातलो व्हडल्या दर्यान एका समदिरांत. कारण ताची श्रद्धांजली दितना जायत्यांनी ताचे बाबतीन वर्णन केल्लें आसा. जायत्यांनी ताची खबर सांगलेली आसा. जायत्यांनी ताका कोण भाशेन एक यादनीक कसो मानून घेतलो हाचें आमकां जायतें मेळटा. आनी हाका लागून हांव म्हणटलो आसलो एक यादनीक कसो भावार्थी आनी समाजांत आपलें आपोवणें सोमयाक जाय तशें तो वावुरलो. जेरमायस प्रवाद्याक जसो देवान आपयलो तसोच आमच्या बाबा बॉलमॅक्साक. कारण सोमयाक ताची गरज. आयज हांव 3 वस्तूंचेर लक्ष घालतलो आसलो. पयलें मोग. यादनीक जायत्या तरांनी बिजी तो, पूण तरी आसतना मोग देवाताय, मोग कुटुंबाताय आनी मोग आपले फिरगोचेक दाखोवंक केन्नाच विसरलो. कांय वर्सां फाटीं आमी जाणात ताची ओपन हार्ट सर्जरी जाली आनी बेंगलोर ही सर्जरी करून येतोच आमकां कंपॅनियनाक हांसून म्हणूं लागलो हांवें म्हजें काळीज पळयलें म्हूण. कारण ताची सर्जरी जाताना लायव्ह आसली आनी तो शुद्धीर आसलो. हांवें म्हजें काळीज पळयलां म्हणूं लागलो. खरें बॉलमॅक्स तुवें तुजें काळीज पळयल्लें, पूण आमी सगळ्यांनी बॉलमॅक्साच्या बऱ्या कोरण्या वरवीं ताचें काळीज पळयलां. कारण इतलो मोगाळ आपल्या पॅरिशनरांताय रागान म्हणटा तो वो झगडून कोणाचेंच तो वागूंक ना. आपणाशीन येतल्यांक
मोगान घेवप आनी मोगान तांकां लेखून परत धाडप हो ताचो स्वभाव. प्रिच्या भयणा भावानू दुसरें हांव ताचेर नियाडतलो आसलो हुशार जाणार हें तुमी आतां जायतें आयकलां आनी तो इतलो हुशार देखून ताचेशेन डिग्री PhD इन बॉटनी त्या भायर कितले पुरस्कार आनी आदी हाचें हांवें तुमकां सांगूंक नाका. पूण ही जाणवाय आपणाक न्हय. द एक्शन दॅट ही यूज्ड ऑलवेज अशें करतालो तो. अरे मातशें कितें सांग रे, तकलेर मारतालो अशें. आयक म्हणटालो, मोतीन घे, इल्लें घे. इल्ली इल्ली जाणवाय आपणेन शिकलोली नॉलेज दुसऱ्यांक दिवंक फाटीं सरलो. हांव गालजीबाग आसलो तेन्ना एक 8वेच तरेचो माड थंय म्हाका दिश्टी पडलो आनी ह्या माडाक जायते खांदे येवपाक लागले ल्हान ल्हान. हांवूय अजाप जालो माडाक आनी खांदे येतात म्हूण. हांवें रोखडोच बॉलमॅक्साक फोन मारलो आनी सांगलें अशें अशें माड आसा, म्हाका म्हणून फोटो काड आनी धाड. दुसऱ्या दिसा आपले टिमींग घेवन गालजीबाग हाजीर जालो. तो माड आजून गालजीबाग आसा कारण ताणें सांगलां तो माड कातरी नाकांदा भुरग्यांक शिकोवंक उपकारतलो. हें ताची वागणूक की जाणवाय आपणाकूच न्हय पूण दुसऱ्यांक ताणें दिवची. आनी तिसरो गूण ताचो हांव नियाळटलो आसलो बॉलमॅक्स काळजीदार. कसल्या संकश्टाक तो भियेलो ना आनी कोणाचेरूच निशेध मारूंक तो फाटीं सरलो ना. हें ताचें काळजीदारपण समाजान एक खरें नागरीक कशें जिवंक आयज आमकां ताचें मरण शिकयता. प्रितीच्या भयणा भावांनो, जायते फावटी आमी बॉलमॅक्साक शर्मावांक टोक दिवंक आपयल्यार आमी म्हणटाले आरे वेळार येतलो मरे म्हूण. हो हुस्को आसता. पावतलो मरे तो टायमार हो हुस्को आसतालो. आनी खरें म्हणल्यार तुमी जाणात जायते फावटी वेळ केला ताणें. खरेंच ताका वेळ जातालो येवपाक. पूण हांव खात्रेन सांगूंक सोदतां सर्गीच्या दारार वेळार पावलो तो. ताका वेळ जावंक ना. कारण जी उतरां तो हॉस्पिटलान आपूण बेसुद्द जावचे पयलीं उद्गारलो आनी हाका ताची भयण गोवाय आसा. ताणें अशें म्हटलें, मरूंक हांव भियेना, जेजू म्हजी काकूळट कर. आय एम नॉट अफ्रेड टू डाय, जीजस हॅव मर्सी ऑन मी. आनी ह्या उतरांनी तो शुद्धी भायर पडलो. प्रितीच्या भयणा भावांनो, जो काकूतसार देव जाणें आमची सगळ्यांची काकूत केल्या आनी ताची परब, पास्कांची परब आनी पास्कांचो काळ आमी आतांच सोंपयला, होच जेजू ताका सर्गीची दारां वेळार उगडटलो हातूंत दुबावच ना. पूण मनीस जाल्ल्यान आमी ताचे पासत मागोवंक गरज आसा. प्रिच्या भयणा भावांनो, आयज हें मरण बॉलमॅक्साक अजाप न्हय. हें खरेंच अजाप न्हय कारण ताणेन जायतीं मरणां पळयल्यां आनी जें मरण पयलां ताका ताणेन जीव दिवंक वावुरला. ताणेन झाडां पेडांचें मरण पयलें आनी हाकाच लागून बॉटनी प्रोफेसर जावन ह्या झाडां पेडांक राखूंक आनी तांकां जीव दिवंक तो वावुरलो. ताणेन शेताचें मरण पयलें आनी हाकाच लागून आपल्या तरणाट्यांक आनी दुसऱ्यांक घेवन शेतां रोवन ह्या शेतांक जीव दिवंक तो वावुरलो. ताणेन ओनितीन मोरतल्यांचें मरण पळयलें आनी हाकाच लागून नितीन झुजून तांकां नितीचें जिवीत दिवंक तो वावुरलो. जायत्याने आमी फेसबुकार, इंस्टाग्रामाचेर जायते मॅसेजीस आनी जायती ताची गजाल सांगल्या. पुरो ना. बॉलमॅक्सा भाशेन तूं आनी हांव जिवीत दिवंक राजी आसात.
सगळीं आमी उबी रावया. ह्या वेळार देवाची काकुटीक उरो मारून त्याच देवाचेर जे देवाची आमच्या पाद्री भावान जायती सेवा चाकरी केली, ह्या देवाचेर आमचो भावार्थ रावया आनी ह्या भावा खातीर आमच्यो गरजो आमी बापा मुखार दवरुया. पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी आपले पोरशेक तिच्या पोयनांत सांगात दिवंक आनी आपली संवसारांतली यात्रा बोरवाशान आनी तिरायेन चलोवंक तांकां मार्गदर्शन आनी हुर्बा फावो करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी सोर जिविता मान दितात तसल्यो येवजण्यो चालीक लावंक आनी जिविताक मार दिता ते पयसावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमच्या सोंपलोल्या पादविकार बॉलमॅक्सा उद्देशी जायतें बरेंपण आमचे चिखलेच्या फिरगोशेन भितर सरलें. पाद्री बॉलमॅक्साच्या देण्या पासत देवाक आर्गां दिवया. आमच्या पादविकाराचे संवसारांतलें पयन देवान सोंपयलें आनी आपणाशी व्हेलो. कितें ताची चूक उरल्या जाल्यार देवान आपले काकुतीन ताका भोगसूचो आनी आपल्या गोपान घेवचो म्हूण देवा लागीं मागुया. सोंपलोल्या आमच्या पादविकाराच्या गोरच्यांक भोव करून ताचे आवयक भावा भयणांक ह्या दुखाच्या वेळार बुजवण दी म्हूण देवा लागीं मागुया. बापा मोगाडा, ही आमची मागणी दयेन स्विकार कर आनी आमच्या पाद्री भावाक सगळे तरेच्या असोक्तायेंतलो निवारण सासणीक सूख ताका फावो कर म्हूण मागता आसतना आमी आमच्या जिवितांतल्यान तुज्या पुताची देख घेवन दुसऱ्यांक जिविताची संदेशकारां जावंक आमकांय कृपेन भर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. दाना तयारी वेळार गीत घेवया. C16 पेज नंबर 35. C16 पेज नंबर 35. Por
म्हज्या भावा भयणांनो, हे मोचे आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्रेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा देवा, बॉलमेक्स तुज्या सेवकान आनी याज्ञिकान क्रिस्ताचे घूट ह्या संवसारान विस्वाशीपणान समोरंबले. आमी समोरंबताव त्या यत्ना वरवीं तुजे मोहिमेवंत मुखामोळ पळोवंक आनी दैवीक जिविताचे सुपूर्णायेन दादोशी जावंक ताका फावो कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. तुमची कारसा उबारा. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासनाच्या देवा, क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं सोर्व काडी आनी सोर्वताय आमी तुका तीन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ताचे वरवीं आमकांय बागीपणो जिविताचो बोरवोसो उदेलो. मरण कोणाकूच चुकोना म्हूण आमकां दूख भोगता. तरी अमोर जिविताची बासावणी आमकां बुजवण दिता. सर्वेस्परा, तुज्या भावार्थ्याचें जिवीत सोरना तें बदलता. हे संवसारांतलें बिराड मोडोन वेता आनी स्वर्गार सासनाचें घर तांकां तयार जाता. देखून देवदूता आनी महादेवदूता, शिवासना आनी पदव्यां बराबर आनी सर्गीच्या सोल तोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. सर्वेस्परा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. देखून दोवा परी तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कश्ट मरण सोसूंक आप कुशीन तोपोरादीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो. तुकादीन वाचून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो म्हणून. ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमची पासत समर्पणची.
तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका दिन वाचून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून. तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्या. तुमची पासत आनी साबारां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो संवसाराच्या सोडवणारा तुझ्या कुसार आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमची सोडवण केली. आमची काकूत कर. देखून सर्वेस्परा सुमिया जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासा आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स भेटयता. तुजी मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका तीन वाचता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रोगतान वांटो घेतल्या आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी काल्तिकायेन मागता. सर्वेस्परान आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी अशें लिओ आमच्या बागेन बापा, फिलिपनेरी आमच्या गोंडी बापा, सिमिया आमच्या गोंडी आदारी बापाक आनी सगल्या संस्कारनी घेतल्या बराबर तिका प्रिती मोगान सुपूर्ण कर. बॉल मॅक्स तुज्या सेवकाचो उगडास कर. आयचे दिसा संवसारांतलो तुजे शेतीन तुका आपोवन वेलाय पुताच्या मरणाचो तो वांटेली जालो तसोच ताचे पुनर्जीवनपणाचोय वांटेली जावं. तशेंच पुनर्जीवनपणा बरवांशां उतरून गेल्यान ते सगळे आमचे भाव भयणीची उगडास कर. जे काकुतीन वतल्ल्या समेस्तांक मुखामळाचो प्रकाश पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची काकूत करूं हांव मागता. अशें भाग्यवंतां क्वार मारिद्याची माई संगाती, भाग्यवंत जुजे जपोती, भाग्यवंत दोत्तां, भाग्यवंत जेवाज आनी सर काडी तुका मानवल्यान ते सगल्या सातां भक्तां बराबर सासणां जिवितां आमकां वांटो दी आनी थंय सांगाता तुका वाकाणूंक आनी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ताच्या पुता वरवीं. ताची वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे दाय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सोरपोदवीदार बापा सोरमान आनी मोहिमा तुका सासनाच्या सासना. पाद्री बॉलमॅक्साचे मोगाचे जाणवायेचे आनी काळजीदारपणाचे शेगुणी जिविता खातीर देवाक तीन वासून ह्या आमच्या बाबाक सासनीक सूख देवाची काकूट मागून आनी ताच्या गोरच्यांक आनी आमा समेस्तांक जी दुखवल्या तितल्यांकूय करी बुजवण मागून सोकलीं बराबर आमी मागुया. आमचे बाबा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव. तुझे राज येवं. तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणीत पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बोरवशान ओतरेकतल्या आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या
सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सवेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुमची येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सोमियाची शांती सदांकाळ तुमची सोवी आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं एकामेकाक शांती दियात संवसाराचेर पाप काटेले आमची काकूत कर देवाचे शेले संवसाराचेर पाप काटेले आमची काकूत कर देवाचे शेले संवसाराचेर पाप काटेले आमकां शांती दी पळयात ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोमया तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली आत्मिक कुमया खातीर मागणे मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता सगळ्या वस्तूंन हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन आशेता हे घडये तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजू हांव तुका वेंगयता आनी आक्कोच तुका एकवडटा तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका आमेन
गायन घेऊया D13 पेज नंबर 54 D13.
बारीक काळजान तुजें आसणें आमी मानून घेता आनी हे मिसाचे भेटे खातीर तुका आर्गां तुका दिनवास. तुवेंच जेसू बॉलमॅक्स हाका विचून काडलोय, ताची आकारणी केली, तुवें ताका संस्कारलोय, तुज्या वावराक पाठवयलोय. सगल्या वेळार ताणें तुजो मोग केलो. जायते पावटी हें गीत ताणें आमच्या बरोबर गायलें. All I need is you, Lord. He kept singing this song. He had great faith in you, Lord. And at the same time, great hope. व्हडलो भरवंसो ताका तुजेर. आनी आपलो पाद्रीपणाचो वावर करतनाय तो भरवंशान जियेलो आनी आगोड परिस्थिती मध्ये दुसऱ्यांकूय भरवंसो जालो. हें धाकटुलेचें गायन ताच्या नांवान जेसू आमी तुका उबारता. All I need is you, Jesus. All I need is you. You are the source of all I need. All I need is you. All I want is you. Jesus, all I want is you. You are the source of all I need. All I need is you. My only hope is you. Lord, my only hope is you. You are the source of all I need. My only hope is you. My only hope is you. Lord, my only hope is you. You are the source of all I need. My only hope is you. प्रार्थुया. सर्वेस्परा देवा, सोरवणीच्या संस्कारांनी दादोशी जाव. बॉलमॅक्स तुज्या सेवका आनी यात्निका पासत तुजी दया आमी मागता. ह्या संवसारांत तुवें ताका तुज्या गुटांचो मुणयारी केलोय, तर स्वर्गार त्याच गुटांची खरी समजुणी आपणावन तो संतोसो. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. बसुया. On behalf of Father Francis Xavier Pereira and the parishioners of Chikalim, I thank Almighty God for the gift of this day and for bringing us together to pray for the eternal rest of Father Balmex Pereira in this beautiful gathering of faith, love, and unity. I express my heartfelt gratitude to His Lordship Bishop Agnello Pinerio, Bishop of Sindhudurg Diocese, for providing the Holy Eucharist
to Bishop Emeritus Alvin Barreto of Sindhudurg Diocese for concelebrating the Eucharistic celebration, Father Santana D'Souza, priest companion of Father Bolmix, for breaking the word of God. We also extend our sincere gratitude to Father Xavier Braganza, Dean of Murmugao, Father Ashley Afonso, Father Peter Fernandez, for their guidance, support, and assistance in organizing this ceremony with dignity and care. To all the priests and nuns, and all of you gathered here for your prayers, support, and moral strength during this difficult time. Dear friends, today with heavy hearts, we remember and honor a beautiful soul who touched and transformed countless lives. As a priest, professor, environmentalist, activist, and above all, a compassionate human being, Reverend Dr. Bolmax Fidelis Pereira. A few days ago, I had begun preparing his farewell speech for Father, as we were expecting to bid him a goodbye at the end of this month upon his transfer to the new parish. Never did I imagine that I would stand here much earlier and for an occasion as painful and heartbreaking as this. Father Bolmax was far more than a priest to his parishioners and everyone who knew him. He was a source of strength, kindness, wisdom, laughter, and unconditional love. His presence had a unique way of making people feel welcomed, valued, and understood. He was a guide and a mentor to young. He offered his listening ear to those who are in pain and comforting shoulder to those in sorrow, and words of encouragement to struggling in life. A man who dedicated all his selfless life to service others. Father was deeply passionate about three things: his love for Abba Father, his love for the youth, his love for nature. Through his words and action, he strengthened our faith and constantly encouraged us to grow closer to God. His life itself was an example to us. When I first met Father in 2019, his first aim in the parish was unite as many as young people in Chikalim as possible. He gave the youth the platform, believed in our potential, and always pushed us to become the best version of ourselves. He did not just lead us, he inspired us. For many of us, Father was not only a priest, but a guiding light and a fatherly figure. Father's love for nature was reflected through his action. Fields that remained barren for 30 years were revived in Chikalim through his efforts and dedication. He always encouraged the youth to value farming, stay connected to the land, and raise their voices against environmental destruction. For Father, protecting nature was the only way of serving God and caring for his creation. When I recollect last few days of Father's life, his words now feel more meaningful. He preached about farewell message of Jesus and Saint Paul, message of love, faith, sacrifice, and surrender to God. His last sermon was about cockroach, the youth, reminding us to stay strong, survive every struggle in life, and raise your voices for the injustice in the society. And even in the very last painful moment in hospital, Father's final word reflected depth in his faith. He said in pain, "Jesus, I love you. Forgive my sins. I love you, Jesus." Those words will remain in my heart forever. When Father received the news of his transfer from Chikalim, he was deeply saddened. We spoke about it, and with faith and humility, he said, "I accept it as God's call for me to move." But God's plans were different from what we imagined. Today, instead of bidding you farewell to another parish, we bid you a final goodbye. Though you have left the world, Father, you will always remain alive in our hearts, in this parish, and in all the lives you have touched with love and care. We are certain that even from above, you will continue to watch over Goa and guide us to protect our land. As we say final goodbye, let us not only mourn for his loss, but celebrate a remarkable life he lived and a legacy he leaves behind. Thank you, Father, for the love, your sacrifice, and the unwavering service to humanity. We, the parish of Chikalim, will be forever grateful and indebted to you. You were a blessing to us. You may no longer walk among us, but your spirit will remain in our hearts and in prayer. Father, तू स्वर्गीच्या राजान वळलो जाव. We love you, Father. We will miss you.
सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमची सोवी आसूं. सोर पदवीतार्थीव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो सुभाम आशिर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. वेळाक लागून सगळ्यांक उपकार मागता. आसा थंय बसची, सगळीं बसात आनी फादर बॉलमॅक्साची कूड काडटना फकत ताची फामीलूच भायर सरतली. वेळाक लागून समजून घेवचें, कित्याक केपें पावोंक जाय आनी वेळ जाता त्या पासत समजून घेवचें. कोणेंच लूट करचें न्हय. गायन घेऊया T19 पेज नंबर 211. T19 पेज नंबर 211. साडे वरांचे एड्युरेशन यो आनी मातशें वाजय थिंगा. फादर आसतलो हांव ना, म्हाका अकस्मात वचपा पडलो. सो एड्युरेशना यो आनी वाजय आज. देवा आर्गां दी, तूं आजून पासून जिता आहा म्हूण. देव बरें करूं. जय हो. टाटा बाबा, सी यू. हॅव अ नायस डे. साडे वरांचे एड्युरेशना यो आनी मातशें वाजय थिंगा. फादर आसतलो हांव ना, म्हाका अकस्मात वचपा पडलो. सो एड्युरेशना यो आनी वाजय आज. देवा आर्गां दी, तूं आजून पासून जिता आहा म्हूण. देव बरें करूं. जय हो. टाटा बाबा, सी यू. हॅव अ नायस